स्वस्ति श्रीमन्महागणपतये नमः। ओम श्री गुरुभ्यो नमः। श्री भवानी शंकराय नमः। ओम श्री मात्रे नमः। परिज्ञानाश्रम श्री गुरु शंकर परिज्ञानाश्रम शंकर सद्गुरु केशव वामन कृष्ण पांडुरंग आनंद परिज्ञान गुरु सद्योजात शंकर सद्गुरु गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। ओम सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। गणेश शारदा चैव सद्गुरु सज्जनस्तथा आराध्य दैवतं गुह्यं सर्वं मे रघुनंदन। गणेश शारदा सद्गुरु संत सज्जन कुळेश्वरू सर्व हि माझा रघुवीरू सद्गुरु रूपे मला वाटते अंतरी त्वा वसावे तुझ्या दास बोधासी त्वा बोधवावे अपत्या परी पाववी प्रेम ग्रासा महाराजया सद्गुरु रामदासा महाराजया सद्गुरु रामदासा। ये सद्गुरु राया कीर्तनी ये रे सद्गुरु राया ये सद्गुरु राया कीर्तनी ये सद्गुरु राया। हीन दीन परी मनास वाटे हीन दीन परी मनास वाटे इच्छा तव गुण गाया कीर्तनी ये रे सद्गुरु राया ये सद्गुरु राया कीर्तनी ये सद्गुरु राया। अवधूत चिंतन श्री गुरुदेव दत्त। मंडळी, सगळे श्रोत्यांक मनापासून अभिवंदन। आणि आता मी 19 मनाचे श्लोक अभ्यास करचे, स्वाध्याय करचे। तर पहिलेच अशीच एक लिंक राखा म्हणून वाचता। मना राघवे वीण आशा नको रे मना मानवाची नको कीर्ती तुरे जया वर्णिती वेद शास्त्रे पुराणे तया वर्णिता सर्व ही श्लाघ्यवाणे। जय जय रघुवीर समर्थ। मला कळले श्रीरामाशिवाय कोणागली आश कोर नका। आणि दुसऱ्या मुखारी मनुष्यांगच तरी स्तुती स्तोत्र म्हणतची तांक मस्क मारत फिरनाका काय उपयोग ना। कल्या म्हळ्यारी सगळे रामागल ते शाश्वत तत्वच ताजी सतत ध्यान केल्यारी तुका जाय ते मेळतले। आत्ताची श्लोकांत ते सांगता ती आणि त्यांनी स्वतः स्वानुभव सांगला हांगा। सेवकू मानवीयांचे कष्ट ती बहुता परी मनुष्यांगल सेवक जाल्यार मस्त कष्ट करका लागतात। पण मी सेविला देव देवांचा तेणे मी धन्य जाहलो। जय जय रघुवीर समर्थ। हांव श्रीरामाल सेवा केली म्हणून हांव धन्य जालो। हांका तांकां हांव तांगेले ती कल्ल म्हणटा ती हां पळयली कल्या म्हळ्यार मस्त फंता कुत्सित उलोवचें बोल हे कले म्हणटा ती
हेची मागणे देई विठ्ठला, हेची मागणे देई, काही न मागायाची बुद्धी, अखंड मजला देई. हं? हसोत कितीही कुत्सित नजरा. मस्त जाण कुत्सितपणे आमकां हासता ती मनुष्यांगल सॅव कितली केली तर केली. बोल फुलांचा परी विकारा, त्यांनीच म्हणेल वारी लोणयान तुला अग्गळकाळ वारी उलयता ती. जाल्यार हांव जर रामाल कास धरलेलो असत तरी चंदन स्पर्शी तुझा उतारा, लिंपुनी मजला राही. त्यांनी ती कले भय्यची ना. आत्ता श्लोक सांगता, नामस्मरण सतत रामागल कास धरल्यार कल जाता सत्य कले आणि मिथ्य कले हें कळच्या लागता. मिथ्या मना सर्वथा सत्य सोडू नको रे, मना सर्वथा मिथ्य मांडू नको रे, मना सत्य ते सत्य वाचे वदावे, मना मिथ्य ते मिथ्य सोडून द्यावे. आम्ही सामान्य मनुष्य प्रपंच कोण परमार्थ करतली तर आमकां सत्यय जाई आणि मिथ्या लागी आमगेले हें जाता कले संबंध येता, संपर्क येता, येवच्या शकता आणि येवकाची लागता. हे सगळे दृश्य मिथ्य आसत आणि ते मिथ्या संगातीच आमकां दिवस घालोवचे आसत. त्यामुळे ते म्हणटात न्ही, जळात राहून माशाशी वैर करता येत नाही म्हणून. उदकांत राबून माशेल्या वैर करूं जाता, तांतल्या कोऑपरेट करपाचें. तरीके प्रपंच करतना सत्य जे आसत तुका नामस्मरणाची कास धरल्यारी पेरिशेबल इम्पेरिशेबल म्हळ्यार जे नाश पावता आणि जे नाश पावना हें कळच्या लागता. आतां तुका जर कोणें दिल्लें म्हळ्यार तरी तशी सत्य हें केन्नाय सोड नाका. रामनाम सोडनाक मात्र न्हय, जे खरें आसत 100% तें सोड नाका. आणि सर्वथा मिथ्य मांडू नको रे. मिथ्य मांडू नको रे म्हळ्यार कसलें, प्रपंचान तुगल जावन संपर्क आयल्यार तितल्या पुरतो दवर, वेव्हारा पुरतो मिथ्या लागीं, आणि तांतू गुंतून राबू नाका. मस्त जाणांक जशी ते हें करतात न्ही, सुणी हाजी हाड्ड बिड्ड चगळून चगळून खातात. खायना पडे खातात न्ही, तांकां चाबून चाबून तांकांची वट्टाक आनी घाय जाता ती. तांकां रगत येता ताजी टोक्क लागून. तर तांकां दिसता अरे वा, ह्या हाड्डांतून रगत येता, कितलें बरें लागता म्हणून आपणालें रगत पिता बसतात. तशी थोडे मनशांक न्ही गॉसिपिंगाची संवय आसता. हांगेल चॅर केले, तांगेल चॅर केले, हांगेल बद्दल उलयली, तांगेल बद्दल उलयली. तेमी फर्स्ट नियम कल करका, दोग जाण प्रेझेंट आसतना तिसऱ्या बद्दल वायट केन्ना उलोवचें ना. तिसऱ्या मनशा बद्दल वायट उलोवचें ना. बरें उलयत जाल्यार वायट उलोवचें ना. आनी जर वायट उलयली, अयो पाप, तांगेल कशी मनाची अवस्था आसा, ह्या दृश्टीने कशी सुदारेत बा म्हळ्यार एखाद संताल्या सांगेद. ना जाल्यार नुस्तें पुडितात जे चरवीत चरवण करता बसचें ना. कळ्ळें. तर मिथ्य म्हळ्यार कसलें, जशी मिथ्य म्हळ्यार असत्य न्हय, सत्य हें सत्य 100%. जाल्यार मिथ्या म्हळ्यार नश्वर. नश्वर म्हळ्यार आज बरें दिसता जाल्यार एवरीथींग दॅट ग्लिटर्स इज नॉट गोल्ड खंय. आज काल आमकां एक उदाहरण म्हणून सांगता, 1 ग्राम गोल्ड म्हूण आयल्या. 1 ग्राम गोल्ड दुकानांत वचल्यार मस्त नमुने दागीन मेळटात आनी अगदी खरें. कला म्हळ्यार ते खर भांगराचो 24 नंबरी भांगराचो ताजें नुस्तें अशी पत्र सो पातळ पत्र चडयिल्लें आसता. मोलय मस्त आसता ताजें. जाल्यार आतां भांगार इतलें म्हारग जाल्यार प्युअर भांगार कोणाक एफोर्ड जायना. ते गरीब लोकांनी लग्न करचीं नात वे, ती वचून तसलें भांगार हाडटात. किंवा नित्या वळेक घाल घेवन चाक 1 ग्राम गोल्डाची आमी हाडटात ती घाल घेवयलो जाल्यार ताका कितलें म्हत्व दिवंका तितलेंच दिवंका. तांतूंच बुड्डून तें आनी हाडलें अशें कर न्हय. तेमी ताणें दुसऱ्यांक सांगतना कोणा बद्दल चॅर केलें, कोणा बद्दल हें केलें अशी तर बिलकुल कर न्हय. मना सर्वथा मिथ्य मांडू नको रे, मना ते सत्य वाचे वदावे. सत्य कल तुमकां दिसल्यार हाज्यान धैर्यान सांगा ती, धैर्यान सांगा ती. आतां फाय दत्त जयंती आसा. अत्री मुनींगेल चेडू दत्तात्रेय. तर अत्री मुनी ही वॉज द फर्स्ट वन टू एस्टॅब्लिश डेमोक्रेसी अशें तांगेल ख्याती आसा. ताजे पयलीं कल जालेलें तांगेले हांतू त्या काळांतू वैवस्वत मनू
आणि एक ती प्रकृत सरस्वती तांगेल विवाह जाता. तांगेल चेडू हो अत्री मुनी. हां, तर तांगेल वेळार कल्ले आशिल्ले नवीन नवीन समाज सुरू जाले तेन्ना एक मस्त अख्खा दिवस ध्यान करता बसतले आनी अशी लोक आशिल्ले. आणि दुसरे प्रपंचांत बुडून हडोड्ड हॅव्ज आनी हॅव नॉट्स म्हणटात न्ही तशी मस्त प्रपंचांत हॅव्ज आनी हॅव नॉट समची फरक. श्रीमंत आनी गरीब, त्या गरिबांक कोणें विचारतले नाशिल्ले आनी श्रीमंत लोक चोण बशिल्ले, माथ्यार चोण बशिल्ले, त्या गरिबांक वाट्टेल तशी वागयताले. आनी हे जे बुजुर्ग म्हणून घेतले आशिल्ले, प्रार्थना करतले देवाली, ते ध्यान करतले, ते लक्षच दिनाशिल्ले. त्या निती तांणी कल केलें की वेद तांकां शिकोया म्हणून प्रजापतीन यज्ञ केले खंय 3 वर्स. ते संस्कृत आशिल्लें, ते कितलेंय सांगिल्लें तर ही वॉज नॉट एबल टू टेल प्रॉपरली. म्हणून तांगेली जी बायल म्हळ्यार बायल जाय नाशिल्ली त्या वेळार सरस्वती प्रगट जाली. आनी तिन्ने तिगल हाज्यान सोप्या भाशेन तिका ती कल न्हय सरस्वतीक, त्या कलेन अगदी ससार करून सगळ्याचो अर्थ सांगला. मनशान कशी वागूं नये, कशी वागता, उपनिशदान कल सांगल्या, हें सांगल्या, तें सांगल्या, पुरे वेदाचें हें. आनी त्या वेळी ती दोग जाणे एकमेकांचेर अनुरक्त जाली. आनी तांणी सांगलें की तूं मस्त बुदवंत आसा, तुका सुर्यागल तेज आसा, अग्नी तत्व तुज्यांत आसा. आनी आपणाक ती कल आसा की सोंपें करून सांगची, मायेने समजावन सांगची. समजावन सांगलें मात्र मनशाक पडटा न्हय, तर आमी दोग जाणे एकडे येवया समाज कार्या खातीर म्हणून तांणी लग्न करून घेतलें. आनी आनंदान मस्त वर्स वचुली. कड्डे आनंद जातालो, पण ताज्यान नुस्तें काम जायना जालें. प्रज वाडत वचुली, मस्त हें आशिल्लें. म्हणून तांणी एक आमकां चेडूं जाय म्हणून इच्छा केली. आनी कालांतरान तांकां जो चेडूं जाल्लें तो अत्री मुनी, प्रखर तेज, सूर्य तत्व घेवन आयिल्लें तें चेडूं, भोव बुदवंत जाल्यार सगळ्यां बद्दल कणव मात्र न्ही, व्हेरी प्रॅक्टिकल. ते मुनी म्हळ्यार ज्ञानाचे भांडार अशी. आनी त्रयी जाल्ले, पण तांणी सुर्याची उपासना आनी अंधश्रद्धा बिलकुल ना. एक तांणी सूर्यग्रहणाचो शोध अत्री मुनीन लायिल्लो. हें आमकां गोतस तेमी अत्री गोत्र न्ही, तांगेल सूर्य देवता मुख्य. आयतार तांगेल मुख्य म्हणटा ती महालसा. आयतार आसा तांगेल. आमी कशी सोमारकारी, पंचमीकारी अशी म्हणटात न्ही, पौर्णिमाकारी, तशें तांगेल संडे आयतार रवी वेल तेज. ते कल खातीर तरी ते रवीगल वंश तो अत्री मुनीगल, अत्री गोत्रवाल्यांगल. तर त्या वेळार तांणी इतलें हें केलें, प्रखर तेज. आनी नंतर तो व्हड जालो अत्री मुनी, आनी तांणी सगळें सोदून काडलें ग्रहण कशें लागता. एक पंत कल जालें तें हें जालें कलें सुर्याग्रहण लागिल्लें दिसता. भर दनपाराक काळोख पसरलो आनी सगळ्यांनी म्हळें तूं कल्ल सांगता सूर्य उजवाड दिता म्हणून. पळय सगळे कडेन सूर्य तासका न्हय, खंय आसा तो? तो निपून बसला भिवन म्हणून. तर तांचो ना बा निपून बस न्ही तो, तर अशेशी जाता म्हूण ताणें गणीत मांडून तांणी तें सिद्ध केलें की अमूक इतले वेळार तें ग्रहण सुट्टलें आनी सूर्य परत सूर्या तेज दिसच्या लागतलें. हें टेम्पररी आसा. तांणी पयलें म्हळ्यार तितलें बुदवंत अत्री मुनी. आनी त्या अत्री मुनी गेल्या आनी कश्यपागल दुसरी चल्ली ही कोणी अनसुया, तर तिगल आनी तांगेल विवाह जालो. त्या वेळी ती पती सेवेंत तत्पर. आनी अत्री म्हळ्यार त्रयीचे भायर वचून कसले शोध तांणी लायले, खगोलशास्त्रज्ञ मस्त शोध लायले. आनी ते तंतोतंत गणितज्ञ आशिल्ले ते. आनी इतलें तांणी हें केलें, थंयची राय मस्त त्रास दिताली गरीब प्रजेक. रायाल अगेन्स्ट तांणी रिवोल्ट केलो, हें केलें, कल म्हणटात ताका आतां काळांत सत्याग्रह हें तें म्हणटात न्ही, तशी तांणी मस्त हें केलें.
आणि गरीब अशी प्रजेक तांणी धैर्य दिवन अश करका तश करका म्हण तांकां चिंतयलें. राया कोप येवन ते अत्री मुनीक कैदेन घालून मस्त त्रास दिले, मस्त त्रास दिलो. जाल्यार कल्ले तांणी धैर्यान घेतले आणि अशी धैर्यवान आणि त्रयीच भायर म्हळ्यार जे सत्वगुण रजोगुण तमोगुण म्हणटात न्ही ताज्याय भायर पळयतलो तो द्रष्टा मुनी अत्री त्रयीच भायर पळयतलो तो द्रष्टा. आणि अनुसुया म्हळ्यार नास्ती असूया यस्या सा अनुसुया, ती कोणा बद्दल केन्नाय मत्सर ना, नुसते प्रेममूर्ती. तसल्यान ते चेडू धगधगीत सुर्या तेज जावन त्या दत्तागल जन्म जालो. तांतू आमकां गोत्तस कशी जाल्लें म्हण त्या फाई किंवा पर आमी थोडक्यान आख्यान सुद्दां घेवेद. पण एक नमुन्याची म्हळ्यार तेमी ती दत्तात्रेयागल हांतू न्ही जशी सत्य जे आसा न्ही ते खरे भांगार उज्जान घाले आनी लखलखी जाता. गोतस न्हय हां. तशी राजहंस कशी दूद आनी उदका विंगड करता ती तशी दत्तात्रेयाक समज दूद आनी उदका विंगड करताली. तांगेल चेडू जाल्ली आनी हो जरी अत्री आशिल्लो आमगेल दत्तात्रेय बाळ ते त्रिगुणात्मक त्रयमूर्ती जावन आयले. त्रिगुणात्मक जाले. कल्ल्याक बापसून हांवसून आशिर्वाद दिलो. चेरडाक कित लोक बेशुद्ध पडल्या ती तांकां कोणेय ना. सत्य वाचे वदाल तांकां सत्य कोण शिकोवचें तूं शिकय म्हूण सांगलें दत्तात्रेयाक दत्ताक. हां. आनी प्रत्येकले लागीं ते बेशुद्ध पडलेले प्रपंचान तूं शुद्धी नासतना शिरकून पडल्यात प्रपंचान तांकां काडका जाल्यार ते जावन येवचेच नात तूं लागीं. तेमी ती तूं वचका तांचे लागीं तूं वचका आनी कल करका तांकां ताण काडका. तांकां ताण चिखलांतल्यान काडचें म्हळ्यार त्या चिखलांत तूं उडकी मारका म्हणून तूं त्रिगुणात्मक. ते त्रिगुणात्मक आसा ती तुवें त्रिगुणात्मक जा जाल्यार तुका आपणाल वारस म्हूण ती कल दिता की त्रिगुणात्मक आशिल्ले तरेके तांकां बुड्ड नासतना तांकांय घेवन भायर येवचें. आतां कोणें बुडतल्याक समुद्रान बुडतल्या भायर काडका जाल्यार तो कोण भायर काडटा ताका ही शूड बी एक्सपर्ट स्विमर आनी ताका बरोबर गोत्तस का कशी भायर काडचें म्हूण. समुद्रांत उतरच्याकय कळका भायर येवच्याकय कळका तांतूय ते वज्ज घेवन येवचें बुडतल्या गले. आनी अनेक बुडतले अशी जो अवतार जालो तो दत्तात्रेय ताणें केन्नाय सत्य मांडलें आनी मिथ्य भस्मसात केलें. कले म्हळ्यार अग्नितत्व रखरखी अग्नितत्व ते दत्त म्हळ्यार अग्नितत्व तांतू सगळें भस्म. तेमी तांगेल 5 गोश्टी वैशिश्ट्य कल्ली गोतस. एक तरी कोणेय तुमचल्या येवच कर न्ही सुदारच्याक. अत्रीन सांगलें तांकां अनुसुया अत्रीने दत्ताक की तुमी तांचल्या वचका लागतले तूं तांचल्या वचका आनी तांकां भायर काडका. तांकां कळना की ते खंयचे परिस्थितींत आसा ती पाप तांगेलें ती कणव आसका ते प्रेम आसका ते वात्सल्य आसका ते वात्सल्य अनुसुयेक दिलें. आनी हो मनुष्य अवतार घेतिलो दत्तात्रेय झप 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 पावल घालून वतालो प्रत्येकल्या लागीं आनी तांकां सत्य सांगून सत्य म्हळ्यार कल्लें हाजी प्रचिती हाडून दितालो. सार कल्लें असार कल्लें मिथ्या म्हळ्यार कल्लें हें जें दिसता आत्ता सारनेक घडयेन आसना जाल्यार जें निश्चळ परब्रह्म आसा तें कायम आसता. आनी सगळ्यांतूय एकूच आत्मा काम करता. हें सगळें शिकोवच्याक तांणी कल्लें तांकां कास्ट क्रीड कसलेंय ना. वर्णाश्रम धर्म तांणी पाळणी ती दत्तात्रेयान. जरी ते ब्राह्मण कुळ ऋषीपुत्र जाल्यार मलंगागल वेस घेवन आनी भ्रमण म्हळ्यार अखंड भ्रमण न्हिदोवच्याक एक कडेन उठायना पड ब्रेकफास्ट घेवच्या एक आनी एक कडेन भ्रमण करून खंय वचूले कोणकोणाल घरा भिक्ष मागूंक आनी 5 भिक्ष मागून खावचें म्हळ्यार कलें भ्रमण कडेरी हें भस्म तांगेलें हें भिक्षा मागून खावची आनी भंडारा करचें अशें सगळें. आनी भजन दत्तात्रेयाल भजन. आतां भजनांत तांणी लोकांक सत्य कल शिकयलें. भजनांतू भक्ती मार्ग शिकयलो कशी भक्ती मार्ग करका. भजनाम भक्ती
अरे हे सत्य देवागली सत्यनारायण म्हणतात सत्य देव तागल भजन करा तागल स्तुती करात ताल्याक भजनम भक्ती भागो भक्ती ताल्या कलेपुणी नात दवराती नात जोडचुयाती खंयचेय तुमगल भाव पळयत तो दुसरे कल्ले पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति तागल सगळं हांव योगक्षेमम वहाम्यहम हें तान शिकयलें तांच्यांत एक जावन राबलो आणि तें अनंत तत्व अनादि अनंत ताका आदि अंत ना उपजलें म्हणून पण तें तत्व पयलीं दोन आशिल्लें त्या मनुष्य जन्म घेवन आमचे सारक्या खातीर आयिल्लें दत्त तत्व आणि तांणी मना सत्य ते सत्य वाचे वदावे सत्य परखडपणान सांगलें तें अत्रीन सांगिल्लें म्हणून ताका जैलांत वचका लागलें पण तो भी न्ही तो ऋषी भी न्ही तान सगळ्यांक जमोवन जशी लोकमान्य टिळकांनी हें सुरू केलें न्ही गणपतीचें सार्वजनीक गणपती तशी सगळ्यांक जमोवन गरीब लोकांक जमोवन ताणें एकठांय केलें आनी त्या रायाक धांवडावन घालें राय लोक त्रास दिताले आनी लोकसत्ता थंय केली लोकसत्ता आनी जे निर्भय मनुष्य ताजो कले निस्पृह लिडर तयार केले लिडर एक एक हाजे म्हळ्यार भो बरें काम ते आत्त सुद्दां तशी आसका आयची दासबोदान तेंच आयल्या की निस्पृह कशें आसका म्हण तशी ते आशिल्ले आनी तांगेले आनी अनुसुयेगेले प्रेमाचे वारसा वारसा दत्त गुरूंचा अत्री मुनीचा अनुसुयेच्या प्रेम झरीचा दाखवी उपाय सद्गुरु हिमाय भवसागर तरणीचा वारसा वारसा तसो वारसा घेवन ते आयले आनी हांगा समर्थ सांगता ती आमी ते दत्तागल वारसा आमी चलोवंका त्या गुरु दत्तागलो आदी गुरु ते आदी गुरु तशी कलकल सगळ्यांक अपरातान पोट्टांत घाले आनी भस्म कोन्न सोडले अग्नितत्व न्हय तें वायट सगळें भस्म केलें आनी बरें लखलखी केलें जे 100 नंबरी सत्य जे आशिल्लें ते लखलखून भायर आयलें उज्जांतून तशी जशी श्रीरामाक जन्म जालो ते अग्नितत्वान थावन तावळे भांगरा कलश घेवन स्वता अग्निदेव आयलो आनी तांतूं थावन हो रघुवंश रामवंश चल्लो आमगो तसो तशें मना मिथ्य ते मिथ्य सोडून द्यावे मना सत्य ते सत्य वाचे वदावे सत्य केन्ना कडवेसता जाल्यार रोग बरें करता आनी मिथ्य म्हळ्यार कहलें असत्य म्हूण न्हय जाल्यार नश्वर आतां तुमकां जर विचारलें तुमकां खरें भांगार जाय की फट्टी 1 ग्राम जाय 1 ग्राम आज गोमटे दिसता नंतर थोडे दिवस घाल की हूम बीम लागून ताची पॉलिश करता पत्र सोहेन जाता परत ताका करपा लागता पॉलिश आनी नंतर तेंय वायट जाता तर तें वचो खावचे पिवचे हातूंत सुद्दां मनुश्यागल दुर्गुण मनुश्याल गुण मनुश्यागल देह हे सुद्दां नश्वर आस तें मिथ्या तशी ह्याची प्रपंचांतू मस्त गोष्टी हे आसत नेगेटिविटीन भरलेली आसत मिथ्या आसती असार आसती अनित्य आसती त्यो सोण दिवच्यो त्यो खंयच्यो आसती हे नीर क्षीर म्हळ्यार राजहंस आसता न्ही राजहंस पक्षी अशें आसा ताका जर दूद दिलें दुदान थोडेपण उद्दां आसता तर तो कल करता तातूंत दुद्दा अंश मात्र शोशून घेता आनी उद्दां मात्र व्हरता ते उडयत उद्दां पिना तो त्यामिती सद्गुरूंक परमहंस म्हणटात म्हळ्यार सर्वांत श्रेष्ठ हंस राजहंस तो सद्गुरू म्हळ्यार की निरक्षीर न्याय म्हणटात तशी करता म्हण तर हें जें आसा तें सत्य हें परब्रह्म ताका तिळभर सुद्दां तूं विसंबू नाका ताका सोंड दिवं नाका सत्याक कास धरी ताजी गट्टी धरून दवरी आनी कसलेंय येवो अग्नी जरी येवो सत्य उजळून येता कळ्ळें कोणेय ताका हें सत्य केन्ना पूण भायर पडताची कितले लोकांनी आमचे अगेन्स्ट कारस्थान केली जाल्यार आमी जर खरी आसती आमगेलें खरेंपण केन्नाय निपना खंयच पूण प्रूव जाता तशी तेमी ताजी कास सोड नाका आनी मायेचें फाडपण दाखोव नाका म्हणल्यार इतली प्रॉपर्टी आसा म्हणल्यार हें आसा आय एम सेल्फ मेड हें करच्याक गर्व करच्याक कितले नमुन्याचे आमकां सबब आसतात मेळटात कारणां पण गर्व कोरना जावच्याक जायना जावच्याक एकच आसा तुमगेल्या हातांत कसलें आसा हो एकच प्रश्न
तुम्ही जर ह्या सगळ्याचे प्रॉपर्टीचे मालक असल्यारी हां तुमगेल प्रॉपर्टी फिक्स डिपॉझिट हें तें बँकांची खात्री आसवे तुमकां समज चलतल म्हणून ना हँची रेट मेळटल म्हणून खात्री आसवे ना पैसे मेळटल वेळेरी बरें मेळ्ळ्यारी तुमी उपभोगींच्या तुमी जगतल वे हाजी तुमकां खात्री आसवे ना तुमी सादे तुमकां जन्म खंय घेवन तुमगेल्या हातां आशिल्ले ना नाजाल्यार तुमी आनी रायाल घरात जन्म घेता आशिल्ले प्रायम मिनिस्टर जाता तुमी मुखार कल्ले जावंक हें तुमगेल्या हातां आसवे ना कल्लेय ना एक खाल्लेलें पचन कशें जावंक हें तुमगेल्या हातां ना तेमी हें सगळें मिथ्या जाल्यार आवश्यक शरीर सांबाळका जाल्यार शरीर हें मिथ्या जाल्यार त्या मिडियमा शिवाय आमी कल्ले करूं जायना ती कल्ले करूं शकना तेमी ती ताजो वापर करचो जशी चप्पल घालून आमी भायर फिरतात जाल्यार चप्पल कोणें घरांत हाडना ती घरांत हाडना चप्पल भायर दवरतात घरा भायर दवरून आमी भितर येतात वय की न्ही तशी आमगेलें हें आसता व्यवहार की मिथ्या ताचो उपयोग करून घेवका जाल्यार तो आमगेल्या अंतरंगांत येवं नये अंतकरणान बसूं नये म्हळ्यार कल्लें की ताजेच विचार आसूं नये फक्त प्रपंचाचे कल केल्या कोणाल सून कोणागेल हें कोणाल रिलेशन कोण कल केलें कोणाक कल जालें ठीक आसा कोणाक की बरें नाशिल्लें तांकां मदत कर जाल्यार मदत करात पण त्यांची चरवण करता बसचें बिलकूल ना हें लक्षांत दवरता म्हळ्यार कल जाता सत्य म्हणजे स्वरूप जाण सत्य हें धगधगतें सत्य आसता अग्नितत्व तें सत्य म्हळ्यार त्यांची स्वरूप आमगें स्वस्वरूप तें आसा आमगेल्या भितर अग्नी आसा धगधगतो तेज आसा तें आमगें स्वस्वरूप आसा आनी असत्य माया हें प्रमाण हें लक्षांत दवरलें माया हें असत्य आसा आनी ती नश्वर आसा ताका उत्पत्ती आसा स्थिती आसा लय आसा तेमी ती तांचे भायले पळया ती म्हूण समर्थ सांगता ती रामा नांव कल्ल्या घेंका राम तत्व हें एकच अशी सत्य आसा त्या आदी अनादी अनंत मना सर्वथा सत्य सोडू नको रे मना सर्वथा मिथ्य मांडू नको रे मना सत्य ते सत्य वाचे वदावे मना मिथ्य ते मिथ्य सोडून द्यावे जय जय रघुवीर समर्थ आता हें कशी करया अत्री मुनिंगल वारसो आमी फायच्या दत्त जयंतीश नेवलां ते लिडर अत्री मुनीन जशी तयार केल्या तशी समर्थ तयार करता आसत अत्री मुनिंगल वारसो ते चलयत आसत इवन तांगेलो आतां देह ना जाल्यार ग्रंथान बसून तांणी अशी ग्रंथ कोन्न दवरला की आयची तुमी पळया ती निस्पृह शिकवण निस्पृह म्हळ्यार कल्लें लिडरान कशें आसता लिडरान कशें आसता आपण जे उरलें तशें वागता तें तांणी दिल्ल्या तर ताज्यात आमी घेवया 14व दशक सुरू करता आसत आमी पयलीं आमी थोडे ताजे बद्दल हें केल्लें थोडे इंट्रोडक्शनशें केल्लें कळ्ळें की आमकां शिकोवंक लोकांक इतलें कळ्ळें पण शिकयतल्यान कशें आसता हें आतां हो दशक सांगता 14व दशक अखंड ध्यान अखंड अनुसंधान आसता तें शिकयतल्या लागीं आनी तान्ने इतलें गुंतू नये की दुसऱ्यांक शिकोवच्या वतना आपणेची तातूंत फसचें म्हळ्यार कोणाक पोवच्याक यानांतल्यान भायर काडूं वचूल्या बुडतल्यांक आपणेच बुडल्यार जातलें मागीर तोवय बुडता हवय बुडता तरी आमी बिगडची ना स्वता हें पथ्य आमी सांबाळका तेमी कितलें भितर वचचें प्रपंचांतून आनी खंय थान तांकां हात ताण घेवचो म्हळ्यार जाता खंयचे वाटेन वचचें दो हें शिकका कशें आसता ते प्रपंचीक लोक ते डुकरावार आसतात डुकर हातूंत चिखलांत घाणीत बरबट्ट न्ही आनी बाकीच प्राण्यान कसलें तूं घाणीत बुरसो म्हळ्यार कितलो आनंदच पळय यो तुंवय यो म्हूण आमकांय मोग करतात बाकीच्यांक सुद्दां तशे प्रापंचीक लोक बरें कोण चलतल्यांक सुद्दां प्रपंचान ताणच्या पळयतात त्या मोहाक बळी पडचें ना निस्पृहान जो लिडर आसता तान्ने खंयचेय नमन्याचे लाच खावची ना हांगा तांणी दिल्या असले निस्वार्थ निस्पृह निरपेक्ष लोकनेत जो आसता तागल स्वता वागणूक चरित्र कशें आसता हाजे सर्वांगीण वर्णन ह्या फुल्ल दशकांत तांणी केल्या अखंड ध्यान
असले मनुष्यांत कल्लच का लागता हां आणि कल्ल ताने कमावंका लागतात कल्ल खंयचे गुण ताने कल्टिवेट करता ती एकदम आम्हा पोटांत थोडे कोणी शिकून येना ती थोडे लोक बॉर्न लिडर असतात जाल्यार थोडे तांकां कॅपॅसिटी असता क्षमत असता लिडर जावची तर तांणी खंयचे नमुन्याचे गुण अंगीकारका तें तांणी सांगल्या हां पयलें म्हळ्यार तांणी स्वता सत्य कल्लें असत्य कल्लें मिथ्य कल्लें सारासार म्हळ्यार कल्लें सार खंयचें असार खंयचें नित्य खंयचें अनित्य खंयचें माय कली निश्चळ चंचळ आनी हें जड हें कल्लें हाजे भेद स्वता शिकका तांगेल मनाक पटका दुसरें सर्वांगल अंतरात्म एकूच आस हाजी जाणीव तांणी स्वता पयलीं करून घेवंका म्हळ्यार कल्लें की आत्मज्ञान त्यांनी स्वता मेळोवंका म्हळ्यार तांणी गुरूंक तांगेल गुरूंक शरण वचून थंय साधन कोरून तांणी हें ज्ञान मेळोवन घेवंका म्हळ्यार कल्लें कोणें एक काश्मीर वचूं भायर सरला बा तरी आजकाल हाजेरी सगळें मेळटा न्ही कल म्हणटात ताका गुगलम शरणम व्रजेत खंय तशें गुगल काळकी सगळें मेळटा खंयचे त्या आयची क्लायमेट कसले फायची पण ते क्लायमेट इज सो अनसर्टन ओवर दॅर हिमालयान ताणें वचचे आसलेली समजा की ते गुगलांत आशिल्ले खंयकी व्हरता आनी अचानक एखाद दिवस कसले स्लायड जाता हां लँडस्लायड जाता थंय अचानक क्लायमेट बदलता कल कोरका म्हणून कळना मस्त पण तशें जाता दिवसा एक नमुन्या क्लायमेट तर हे कशी आसता क्लायमेट आनी कशी क्लायमेट आसली तरी हाव टू फेस इट हाजी जाणीव कोणाक आसता मस्त बुधवान मनुष्य आसता की ना तर नित्याक थंय जे शेर्पा लोक वतात न्ही तांकां ती जाणीव आसता तर तांगेल संगतींत राबून म्हळ्यार ते सद्गुरू ते दत्तगुरू वारस चलयतले संत ते गुरू आमचे खातीर आमचल्याक येतात पायी खडावा वाजती चट चट भक्तावरी धावली ग माय माझी दत्तराज माऊली म्हणतेच ते दत्तराज माऊली ग माय माझी दत्तराज माऊली मम अपराधा अगणिता न गणुनी ये उचलित पाऊली ग माय माझी दत्तराज माऊली ग माय माझी दत्तराज माऊली पायी खडावा वाजती चट चट भक्तांवरी धावली ग माय माझी दत्तराज माऊली ग माय माझी दत्तराज माऊली परत कशेस का ममर अपराधा अगणित न गणुनी मग कितकी सामान्य लोकांक कितकी हे असतात अपराध असतात ताची गणनाच आसना म्हळ्यार बेसची चुकीच असणे आमगेलो बेसच आमी प्रपंचात चिक्कोल्ला गेले आसली बिडलेले असतात तांकां स्वच्छ करचे म्हळ्यार पयले आमगे कोण स्वच्छ करता की तांगेल आंगा चिक्कोल लागता ते चिक्कोल अचानक धुवन काडची ती तांकां स्वच्छ करची म्हळ्यार आमी पयलीं तांगेल चिक्कोल घेवन तांकां साफ करता हां म्हळ्यार तांगेल मस्त अपराध आसता ती हां ते न गणुनी कितले अपराध आसत पळयनासतना ये उचलित पाऊली ग माय माझी दत्तराज माऊली आणि हे दत्तराज खंय बसता ती औदुंबर वृक्षात थंड सावलीन बसतात ते म्हळ्यार मात्ते शांत व्हरता हो औदुंबर वृक्ष आमगेल मनांत आमी लावंक हो खंयच्यान जाता नाम नाम जेन्ना रुजता अत्री मुनीन तांकां नाम दिलें दत्तात्रेयाक सुद्दां अत्री गुरू तांगेले अत्रीन तांकां नाम दिलें हां आनी तान औदुंबरा वृक्ष शांततेचो एक वृक्ष हां तो जाल्लो तांगेल मनांत कशी की एका भगवंताचं बीज तुवा मनी रुजविलं त्याचं येडं पिकालं माझ्या अंगभर नाका कानातून बघ कशा फांद्या तरारल्या हां फळा फुलांनी वाकल्या हो जागोजागी सर्वी पाना फुला नाही एक शांततेचा रंग दत्तराज दत्तात्रेय मलंगागल वेस घेऊन सुद्धा येताले
आणि ते आत्त कलियुगान सुद्धा असत, कृतियुगान त्यांनी जन्म घेतिलो हां, ते चिरंजीव असत. आत्त सुद्धा स्मर्तृगामी स्वभक्तानां उद्धरता भवसंकटात आम्ही स्मरण केल्या आमची मुखार येऊन आमकां पावतात, ते पावतात हां. आणि तशी ते फिरतात कशी, दंडकमंडलू घेऊन हाती औदुंबरी शोभली. औदुंबर वृक्ष स्वतःच लाईल वृक्षाच मुळाक शांत बसतात. तांगल नजरेन थानुची हां, सर्वी पाना फुला नाही एक शांततेचा रंग आला उतरून संग त्यांच्या डोळ्यात. तांगल डोळ्यान थांब तो रंग दिसता शांततेचो. पायी खडावा वाजती चट चट, पायी खडावा वाजती चट चट, पायी खडावा वाजती चट चट, भक्तावरी धावली गमाय माझी दत्तराज माऊली. अवधूत चिंतन श्री गुरुदेव दत्त. तरी अशें हे जे असं असले दत्तराजा असले गुरु आमकां मेळकात हां. आणि तांणी कशी औदुंबर लायला न्ही, तशी आमी औदुंबर वृक्ष आमगेल मनांत ताजे बीज गुरु लेथान घेवन आमगेल मनांत लावका, ताजी साधन करका, ताका नामाचें खत पाणी घाल न्हू, आमी नामस्मरणाचें खात उदक घाल न्हू, तर कल्टिवेट करका, वाडोवका. आणि मागीर ते हांगा दिल्या निस्वार्थ निस्पृह निरपेक्ष लोक नेत्याने आपणागल चरित्र कशें घडोवका, आज वर्णन ह्या दशकांत खास करून ह्या हांतस ह्या समासान पयल्या असले मनशान तूं कसले हें आसका, तरी सर्वांगल अंतरात्म एक अस हाजी ताक्क प्रत्यक्ष जाणीव आसका. जशी हांव तावळ सांगलें की शेरपालवारी एक सम येवन वचून ताका गोत्त आसता की खंय खाचखळ दिसता ती, केन्ना कशी क्लायमेट येवो, हाव टू कन्फ्रंट विथ इट, खंयचेय प्रॉब्लेम येवो ती ते कशी सॉल्व करचे, तें धैर्य कशें दिवचें, लोकांक दुख्खांचेर फुंकर कशी मारची. मुख्य म्हळ्यार शेरपकल करता गो तसो तो आमगेल वज्ज घेता. तेमी पाप ते बेशुद्ध असतात न्ही, तांगेल सगळे पर्स आय कार्ड हें तें सगळें ते पर्सांत ते घेवन ते बुडलेले असतात प्रपंचांत. तरी ते शाबूत दवर न्हू, हें वापरी, पण हाचो तुका मुखारी कसलो उपयोग ना. तेमी जितलें जाय तितलेंच वापरचें, पण ते समज ते वज्ज मल्ल्या दवरू दी, हांव समज दवरतां म्हूण सांगू न्हू. पयलीं आमगेलें मुख्य म्हळ्यार हें प्रॉपर्टी वज्ज्या पेक्षा न्ही, आमगेल मनांतलें काळजो भीती नेगेटिविटी हे जे आसता ती ताजेर फुंकर मारका. एक नमने अस्वस्थता दुख्ख मस्त दुख्खान पडलेले पाप रडत आसता ती, तांकां अध्यात्म सांगून उपयोग ना, कळना आनी कळण्याची इच्छाय जायना. तांकां भायर काडले की पैलकल करका, तांगेल पोट्टान मस्त प्रपंचाचें उद्दाक भरून पोट फुगिल्लें आसता. तांकां उपराटी न्हीद जावन वतच न्हय, फर्स्ट एड कशें दितात बुडलेल्याक, दाबून दाबून तोंडांतल्यान तांगेलें उद्दाक काडटात पयलें, तावळे तो शुद्धीर येता, कड्डेर ताका हगूर हगूर थोडे थोडे उद्दाक पिवयतात. अशी कोर न्हू, तशी ते निस्पृह मनशाने लोकांगेल सेव अशी करका. आणि ही कणव खंयच्यान येता की त्या मनशाक ही जाणीव स्वताक आसता की मज्जान जें आत्मतत्व आसा तेंच त्या बुडतल मनशांत आसा. तागेल भले चुकत आसतलें, तागेल मस्त अपराध आसतले, पण मगल हांत जें अग्नितत्व आसा त्या हाज्यान तागेल अपराध हांव पोट्टान घेवन ताजें भस्म करतलो हें कॉन्फिडन्स ताका आसता, कळ्ळें. तरी सर्वांगल अंतरात्म एक आसा हाजी प्रत्यक्ष जाणीव त्या लोकनेत्याक आसका, आनी ना जाल्यार ती कल्टिवेट करका, ताजो अनुभव घेवका स्वता. तेमीत कल तो अनुभव आयले अंतरात्मेक कुछ म्हणना पडे जे मस्त वायट वागतात प्रपंचांत, इर्द गिर्द वायट लोक असतात ते ताबडतोब कळटा हे मूळचे कोणें वायट आसना. प्रत्येकांत वायट गुण आसता ती, बरे गुण आसता ती, बरे वायट गुण असले कोणें तीरा वायट अशें शक्य ना. कले म्हळ्यार सत्वगुण रजोगुण तमोगुण, तमोगुणी जरी असलो तांत थोड्या मट्टाक पूण सत्वगुण आनी रजोगुण आसता, तांत कले चुकीच ना, ताचे शिवाय तो ट्रायंगल पूर्णच जायना, त्रिपूट जायना पूर्ण. तशी तर कोणें कायम वायटच शक्य ना. तांची ते कसल्या वायट जाल्या ती तर पूर्वजन्माचे कसले तरी संस्कार आसतले, किंवा ह्या जन्मान तांगेल पळवणूक सम जायनी आसतली, वायट संगत लागतली आसतली, तर तांकां विवेक शिकोवचे. अरे विवेकी मनशाकल विवेक तुमी शिकयता ती,
अविवेकी मनुष्याक शिकयल्यार मात्र वाडत हां फुल्ल काण अत्तर करतल मस्त असतात जाल्यार हे संत गुरुजन निस्पृह नेते असणे ते हांतान मातयेंतान अत्तर काडतात मातयेंतान अत्तर काडटात हां तेमी ती आमकां विवेक पयलीं जावंका की हे अशें सती तांगेले पाप कोणें इरा वायट आसना वाल्ल्या कोळ्याचो वाल्मीक कशें जालो एक नारदाने ताका पाप राम म्हणूंक सो जायनाशिल्लें ताका साल मरा मरा म्हण परत एक आयडी केली अशे वेळार चातुर्यान वागका लागता तान्ने नारदाने ताका वाल्ल्या कोळ्याक बायलेल्या पेटयलें की विचारी तूं पापांत वांटेकरी जातलें म्हण आनी ती म्हणाली ना बा हांव जायच ना हें एक कारण ताका पूर जालें एक कारण पूर जालें आमी हांतू तुकारामाल हांतू आवलेक धन्य ते स्वता तुकाराम दिता ती गलमी ती मगलो संवसार तिने केल्लेली न्ही ती हांव आत्मज्ञान मेळोवच्या शकलो म्हण मोक्ष मेळ म्हाका ती गलमी ती तशी वाल्ल्याच वाल्मिकी जालें न्ही ताका मूळ कारण ताका बायल आसा तिने जर त्या वेळा म्हणलेलें जायत बा मगल तुजेर इतली प्रीत आसा आमगेली आमी एकमेकाल पाप वांटून घेवया म्हळ्यार तो केन्नाय जायनाशिल्लो त्या नारदाक मारू वतलशिल्लो नारदान शेंडी घेवन धांवन वचका आशिल्ली जाल्यार तशी जायना तशी जायना वाल्याच वाल्मिकी जालो तरी एकूण कळ्ळें की जे वायट आसता ती ते मूळचे केन्नाय वायट आसनात हें लक्षांत घेवंका मागीर असले लोकांक बुदवंत कशें करचें ताजे खातीर पयलें तांकां आमी कणव दाखोवंका म्हळ्यार कळ्ळें अरे अरे हें लास्ट टायम सांगिल्लें अरे अरे पाप तांगेले म्हणून तांगेले हाजेर फुंकर घालची गोंदवलेकर महाराजान कशी फुंकर घाली आपणाला छाटी घाली त्या वायट वागतल्या मनुष्याचेर आनी तो कंप्लीट बदललो तर अशी जे निस्वार्थी प्रेम भर लोकांचेर कोणें करता प्रेम मंडळी जाल्यार वायट लोकांचेर कोण प्रेम करचें कोणें करचें नाकवें तांच्यान तुवें देवाल अंशच न्ही तांकां तिरा निवाळसून उडयलें म्हूण काणगान सोडचें ना बा तशी केल्यार जायना आनी तशी जावं न्ही म्हळ खातीर दत्तावतारस हां निस्वार्थ प्रेम उत्पन्न जावच्याक पयलें आमगेल देहबुद्धी ना जावंका हांव म्हळ्यार फक्त देहची ही बुद्धी आमच्यांतन ना जावंका देह म्हाका वापरच्या दिला म्हळ्यार कल्लें पयलें आत्मनिवेदन कल्लें आमगेलें आशिल्लें जड आत्मनिवेदन म्हळ्यार कल्लें की आमी स्वता हो विवेक करता की हें जें कांय दृश्य आसा सगळें जड आसा पण तें माध्यम आसा आमगेलें बरेंपण आमगेली प्रगती करून घेवच्या खातीर त्या खातीर पयलें आमी कल करता तें जड आशिल्लें तें आमगेलें न्हय आमगेलें ताचेर कसलोय ताब ना मालकी आमगेली ना जाल्यार आमकां तें वापरच्या दिल्या आनी आमी फक्त ट्रस्टीज देवान आमचेर विश्वास दवरला की हो बरे कामा खातीर वापरतलो हो मनुष्य आनी ताका तें बहाल केलें देह सुद्दां आनी बाकी सुद्दां ज्यो वस्तू दिल्यात मन दिल्या बरें करून वापरतलो म्हणून दिल्या वय की न्ही अंतरात्म्याक सांगलें तूं तें मन वापरच्या त्या मनाक मदत करी म्हूण हां जाल्यार अंतरात्मा मनान घुसची भितरी मन चोण बसलें आनी वाटेल तशी वागच्या लागलें हां तशी जावं न्ही तशी जावं न्ही त्या खातीर पण अशी जाल्लेल्यांचेर निस्वार्थ प्रेम गुरूनी पुणी करका न्ही जो लिडर आसा तान्ने पुणी सगळ्यांचेर प्रेम करका तांकां दय दाखोवंका तांचेर तांगेले प्रॉब्लेम्स कसले ते पळय सोदून काडतात एकदम प्रपंचान शिरकले लोक परमार्थाक याना ती आतां मद्दे हांव हाजे खातीर वता फिजिओथेरपी खातीर तर तावळ एकलो म्हातार मनुश्याची पाप रडतच एक्सरसायज करता ताकाय हात वयर वचना म्हाकाय हात वयर वचना ताका कितें पुरले म्हूण दितात एक अशी वयर हात करचो एक तोप करचो वयर हात करचो तोप करचो तो पाप रडत म्हणल्यार कितलें दुखता म्हण कळ्ळें तर ताका विचारलें की तूं भोव त्रास जातले भंय म्हण कितले दिवस जाले मस्त दिवस जाले ट्रिटमेंट घेवन ताका बरें दिसना तर कल्या म्हळ्यार आपणाक कॉन्फिडन्स ना आपणाक दुखता म्हण तर हांव ताका विचारलें तुगेलें भंय कितलें म्हण तर अगदी म्हणटार आशिल्ले ताणें सांगलें आय एम 67 तो हांव ताका म्हळें सी आय एम 77 अशी दुखतलेंची हें गृहीत धरका ताजेर फुंकर घालका ती ट्रिटमेंट दितात पळय त्या वेळार दुखी कमी जालेले आसता त्याच वेळार एक्सरसायज करका जेन्ना लोखंड ताप्पिल्लें आसता त्या वेळार ताजेर घण घाल्यार ताका आकार दिवचो जाता तशी जे हिलिंग ट्रिटमेंट दिता ती ताजे नंतर एक्सरसायज करका रडता बसून एक्सरसायज करना जाल्यार कल जावचें
म्हणणं पडता चिके धी राहिलो तर हांव म्हळें परमेश्वराला नांव घे. तो म्हणाला हांव परमेश्वरा मानना. अहो ज्या नरा राम हे नाही, राम विश्वास नाही तया पामरा बाधीजे सर्व काही. प्रॉब्लेम सगळ्याक असता, पण प्रॉब्लेम्साची बाधा अशी मनुष्या जाता ज्या मनुष्याला देवाचेर विश्वास ना. ते विश्वास दिवचे काम कोणागलें नाम रुजोवचें काम त्या निस्वार्थी निरपेक्ष लोक नेत्यागल तें काम हें तांणी दिल्या. तरी पयले तागल स्वता गली लिडर ಆಗल देहबुद्धी ना जावंका. हां, आनी देहबुद्धी नाशी जावच्या ककल करका ताक आत्मबुद्धी लागी तागल न जर पयले दिश मनाची दिश तागल आत्मबुद्धी तागल स्वता देह असता भले ताका आत्मज्ञान जायनी आसतलें, तो मार्गार आसतलो. हां, पण आतां आमी सगळे जाण आमी आनंद यात्रे भायर सरल्यात. निदान म्हाका अशी खात्री आसा की आमचे पैकी जे आतां आयकुनच्या बसलेत तांगेली हें देहबुद्धी थोडी पूण कमी जावन आमगेली दिश हगूर हगूर बदलून आमकां आत्मज्ञान जावंका ह्या हाज्यान त्या दिशे दिकान आमी पळोवन वाटचाल करूं, योग्य दिशेन वाटचाल करता आसती तें करका, तें करका. हां, ते अखंड भगवंतागल ध्यान नामस्मरण करका लागता. हां, तर तरी मात्र लोकांक असले लोकांक बुडतल लोकांक काडची म्हळ्यार खेळची काम न्ही. एक्सपर्ट स्विमींग म्हळ्यार कसलें प्रपंचाच्या महासागरान मायेच्या महासागरान तूं पोवच्याक येवंका आमकां पयलें तावळ्यान दुसऱ्यांक गायड करूं जाता. तर तसले लोकांक मार्गदर्शन करची सामर्थ्य आनी क्षमता अखंड ध्यानान येता. ध्यान आनी अखंड नामस्मरण आनी अखंड अनुसंधान हाज्यान येता. आतां समाजान तूं सामान्य मनुष्य स्वार्थी असतात, मस्त मनुष्य स्वार्थी असतात, प्रपंचान गुंतलेले असतात ती वय की नाही. तशीच मस्त 80% जरी प्रपंचान बुडलेले असले 20% थोडी पुणी बरी असतात. हां, तर हो बरे लोकांगेलो नंबर नेत्यांगल नंबर वाडका ही समर्थांगेल कळकळ आसा. ताजे खातीर ते गायडन्स करता आसत. माऊली ज्ञानेश्वर माऊलींगेले हेंची कळकळ तेमी ते पसायदान खळांची व्यंकटी सांगो तया सत्कर्मी रतिवाडो भूतां परस्परे जडो मैत्र जीवांचे चला कल्पतरूंचे आरव. म्हळ्यार कळ्ळें, हे कल्पतरू म्हळ्यार संत मंडळी ही जी आसता नेते मंडळी ते वृक्ष हालना ती, पण हे कल्पवृक्षावरी समकून पायी खडावा वाजती चट चट. खडा वाज घाल का म्हणना प्रापंचिक लोक सुद्धा अशें करूं शकतात. हां, तर तांणी तांतल्या वचका आनी विश्वात्मक देवाल प्रार्थना आमी करका. राम तत्वाल्याक हेंची मागणी मागका की मगल सगळे पुण्यायपणां लायता. पुण्याय देवा इतल्यान करता सगळी पुण्याय मगल घे म्हाका नाका कल्या म्हळ्यार हें शिवधनुश्य पेलचेस म्हाका. त्या खातीर जितली लागतली तितली पुण्याय मगल घे जाल्यार म्हाका शक्ती सामर्थ्य दी आनी संत सिद्ध हांगेल संगती दी आनी अखंड साधन अमल्याथान करून घे. ध्यान नामस्मरण सतत एकच अनुसंधान की मगल ध्येय म्हाका खंय वचचें. हां, दुख्खी अज्ञानान तूं पिचलेल्या लोकांक तांगे स्वस्वरुपात जाणीव कोण दिवचेस म्हाका हीच मगल कर्मभुमी आनी तेमी ती हें साध्य जायशी म्हाका तितली शक्ती बुद्धी आनी सामर्थ्य दी. शक्ती बुद्धी आनी इच्छा हें सगळें दी. हां, तावळे पयले समासू मस्त व्हड आसा पण आमी आतां घेवया. तर श्री समर्थ ह्या हात सांगता ती मग स्वताल भास चिके परखड आसतली तरीके ती साधी आसा सडेतोड आसा आनी ती परिणामकारी आसा. तेमी ती आयकया ती बिकॉज मगल इप्सीत कल्ले आसा मगल ध्येय कल्ले आसा की तुमचे असले लिडर म्हाका करचे आसा ती. आनी हे वायट समाज दर थोड वर्सांनी अशी वायट समाज आसता आजय तशी आसा, आजय तशी आसा. प्रपंचान बुडलेले 80% लोक ज्या मनशांक देवाचेर विश्वास सुद्दां ना कोणकी गेल्ले घरांत म्हणून घरांत आशिल्ले देव काण उडयले एक चल्ल्याने बापूस गेलो ताका कॅन्सर जाल्लेले. आतां तो गेल्लो ताका एक किडनी काडलेली हें कळयलें. तो गेल्लो बरो देवभक्त आशिल्लो आनी देवाक पूज करतालो. हांवें पयलीं काम करता देवान म्हाका कल दिल्या म्हण बाप सुत्रे व्हेलें म्हण देव काळे उडोवन सोळे म्हळ्यार अशी न्हय. तेमी ती तांणी सांगता अशी कोर नाका ती. हां, तर साधी स्पश्ट सडेतोड की कल्ले मना सत्य ते सत्य वाचे वदावे
मना मिथ्य ते मिथ्य सांडून द्यावे. हाज खातीर निस्पृह पुरुषाने कल्ल कोर नाही आहे हाच जे वर्ण नाही ह्या समासांतांनी दिल्या. कल्ल कोर नाही आणि कल्ल कोर का आणि आवश्यक असं प्रपंचा खातीर ते कोर का जाल्यार सगळ्यांतून एक तारतम्यच का मिडल लाईन का लक्ष्मण रेषा खंयच्याचे अति कोर नाही. त्यामुळे ती भय ना आहे आहे नाही नाही गुरुकृपा वरदान प्राप्त झाले ब्रह्मज्ञान तेथे संसाराचे भान आहे आहे नाही नाही गुरुकृपा वरदान. समर्थांगल संगत जाल्यार हें ब्रह्मज्ञानाक जाता. हें खरें ब्रह्मज्ञान. सुटली संसाराची झेल भक्ती वाढला सेवेल संध्याकाळी दिव्यात तेल आहे आहे नाही नाही गुरुकृपा वरदान. पोटी लागली से भूक न म्हणे शिळेवा साजूक. त्या नेत्यान कशेच का हें तांणी सांगलें आणि समर्थांनी स्वता ताजे आचरण करून न म्हणे शिळेवा साजूक तेथे पुरण पोळी नाजूक आहे आहे नाही नाही. समर्थ कल करताले 5 जागेर भिक्ष मागून हाडताले आणि ते जर शिजयलं नसलें 5ची आणि थोडे मुष्टीभर मात्र ते सगळे एक टॉवेलांत पंजेंत मिक्स करताले आणि हो न्हंयेन तशें बुडयताले एकडे करून. म्हळ्यार ताचो सगळो स्वाद वता मीठ वता सगळें आनी तें एक जाता. एक जायना पळय ते काण झाडां छोडोड्ड पान काणू ते काटके गोळ करून ताचो उज्ज करताले आणि ताजेर ते पानाक पसरोवन दोड्डकने आमी काडटात न्ही तशी करून ते पानगे म्हणटाले. ते पानगे करून खाताले आनी ते पुराय खायनाशिल्ले. तातूंत 3 भाग एक भाग माशल्यांक दिवचो. हांव इतले वेळ तास तास गटलेन ते उदकां राबताले पण माशल्यांनी तांगेले पाय खंयनीत केले. तेमी तांकां अन्न तांणी म्हाका सांबाळलें तांगेले मीत म्हाका हें मेळ्ळें आत्मज्ञान जाल्लें म्हणून हे एक उपकार. आनी ना जालें तरी तांच्यांतूय आत्म स तांकांय खावचें लागता म्हणून ते 1/3 तांकां दिवचें. बाकीचे 1/3 कोणें आयल्यार अतिथी अभ्यागत कोणें आयल्यार तांकां दिवचें. समजा कोणीय येयली ती तरी सुणीं माजरां आनी खंयचे खंयचे प्राणी पक्षी आसात तांकां घालचें आनी व्हरलेले 1/3 खावचें. हे तांगेले नियम आशिल्लो कळ्ळें. तांणी कोर न्हू आमकां शिकयता आसा त्यात. तेमी ती निसंग हाजे निस्पृह पुरुशान कशी कल कोर नाही अपरिग्रह कलेक्शन बिलकुल कोर नाही. कलेक्शन कोर नाही. आज केल्लें आज खावचें जर बरलें कोणा आयिल्ल्यांक दिवन सोडचें ना जाल्यार फाय 1 दिवस 2 दिवस कले हें आसलें पण अति मस्त कोन्न दिवन न्हू तेंच खावचें खरें म्हळ्यार कोर नाही. कले म्हळ्यार तें पेरिशेबल आसता. तरी हांगा तांणी सांगलें की त्या काळचे समाज नेते आयशवारीश आशिल्ले. हे समर्थांक गोत आशिल्ले. हे कालांतरान सुद्दां असलेच समाज नेते आसतले कसले भूस खावचे म्हळ्यार ब्रायब लाच दिवचे. प्रत्येकाक लाच दिताले लाच कळ्ळें. नेत्याक सुद्दां लाच दिताले. तावळी त्या नेत्याक गळ घालताले वायट वागच्याक. तेमी पयलें म्हळ्यार कोणागली लाच खावची ना. समतोल आसका समतोल म्हळ्यार कळ्ळें लोकांक मेळ मिसळून वागका जाल्यार तांगेल त्या लोकांक संपूर्ण आहारी वचची ना. कोणें बरें करून राबून दिता बरी वेवस्था आसा मगो न्हिदोवची म्हणून तर थंयची ठाण मांडची ना. तेमी सतत परिभ्रमण करका सतत विंगड लोकांले वचका. एक कड लागलें जाता अति परिचयात अवज्ञाक म्हळ्यार लोक तांगेली किंमत करना आनी आमकां दुसरे लोकय पळोवच्या मेळनात. तर तांकां काम आलेलें तांत एक नेतो तयार केलो. त्या नेत्याक ते ताजे राज्य दिताले तूं तांकां सुदारी तांकां शिकय. तांणी 1400 मठ बांदले आनी कितली मारुती स्थापन केली. मारुती मंदिरांची व्यायाम शिकयलो जानांक शस्त्रास्त्र विद्या शिकयली. अशीच न्हय तशी संत एकनाथांक जनार्दन पंतांनी घोड्यार बसून शिकयलें हिशेब टिशेब दवरूं शिकयलें शस्त्र चालोवचें शिकयलें युद्ध करूं शिकयलें कडेरी न्याय करूं शिकयलें. कितलें शिकयलेलें प्रपंचांतलें सुद्दां
आणि शिवाय अध्यात्म जनार्दन स्वामी श्री दत्तागले साक्षात शिष्य, डायरेक्ट शिष्य आत्ता काळचे वासुदेवानंद सरस्वतींगल किती शिष्य हांव पळयले, तांगल अनुभव येता अजूनही येता. आज सत्य ते समतो लोकांक मेळ मिसळून वागता आणि तांगल संपूर्ण आहारांत वचून चलना. तांकां पट्टवून बुदवंत करता. जशी वाल्याच वाल्मिकी जाल्लो तशी, तरी ते विरोधी गुणांचे जोड तेमी ती ह्या समासांत आसत की प्रपंचा खातीर कल करची गरज आसत. हें करका जाल्यार बोचड करणे, तें कोर न्हय तरी थोडेशें करका, अशे नमुन्याचे विरोधी जोड ह्या समासांत तांणी लायल्यात. आनी आपणाक नित्याची साधना केन्नाय सोडच्या ना. ते निज ध्यास जो आसत कटाक्षान पाळटा, निस्पृहान सगळें करता जाल्यार करतेपणान खंयची इनवॉल्व जावं न्हय, एन्टँगल जावं न्हय. इनवॉल्व जावंका पण एन्टँगल जावं न्हय, शिरकून पण न्हय. चिके शिरकता म्हूण दिसली बी तरी दुसरे कडेन वचका. रंगुनी रंगात साऱ्या, रंगुनी रंगात साऱ्या, रंग माझा वेगळा, रंग माझा वेगळा. गुंतुनी गुंत्यात साऱ्या, गुंतुनी गुंत्यात साऱ्या, पाय माझा मोकळा. आणि एक असं खंयचेय भोवऱ्यान शिरकल तरके तांकां नेक आसता, पण समजा आपणय बुडता म्हूण दिसल्यार, हे गुरुवरा म्हूण आपयल्यार, स्मर्तृगामी स्वभक्तानां उद्धरता भयसंकटात भवसंकटात. तो सद्गुरू येवन आमकांय ताण काडटा आनी आमी कोणाक धरता असो की तांकांय ताण काडटा. तें वाट्टेल तें जालें तरी स्वता खचून वचून नये, स्वता निराश जावं नये. आपणाक समाधान अभंग दवरका. प्रत्येकाक चार चार चावे पुणी आसतात. प्रत्येक प्रॉब्लेमाक एक लावन कशें पळोवचें म्हूण शिकोवंका. तरी आत्तां आमी हाजें वाचन करुया. हो भोग आमटस हे प्रस्तावना मुद्दाम सांगली कले म्हळ्यार आस हे थोड्यांची म्हळ्यार थोडे म्हळ्यार अगदी सोंपें म्हूण दिसता, पण ताजे मागशीच तांगें तत्व कळका म्हळ खातीर हें सांगलें. आतां सार्थ श्री दासबोध दशक 14वा अखंड ध्यान नाम पैल समास. निस्पृह म्हळ्या कहलें इंग्लिशान ताका ट्रान्सपरंट म्हणटात. ट्रान्सपरंट म्हळ्यार स्वच्छ काच आसत, समज पेलदिकाची दिसता. आमगेल घार एक जाळी करून घेतल्या आनी ताका एक बागील केल्या, ताका ग्लास आसा. त्या ग्लासा बागलांत न्हू कले नाचशें दिसता. ती जाळी इतली स्वच्छ आसा आनी ते हें कितले स्वच्छ आसा न्ही, तितले पेलदिकाचें म्हळ्यार कसलेंय नाश दिसता. तशी आमगेल मन आर पार आसता, ट्रान्सपरंट, मुखार एक मागशेक ना. आमी जें वागतात तें शिकोवचें. श्रीराम ऐका निस्पृहाची शिकवण. निस्पृह आसका लिडरालें. तागल शिकवण कशी आसका. युक्ती बुद्धी शहाणपण, जेणे राहे समाधान निरंतर. श्रीराम सोपा मंत्र परी नेमस्त, साधे औषध गुणवंत, साधे बोलणे सप्रचित तैसे माझे. आतां हांव सांगता तें सम आयकया ती. मगल वखद थोडेशें कडू आसतलें, समर्थ म्हणटात जाल्यार मगल मंत्र सोप्पो श्रीराम फक्त. सोपा मंत्र परी नेमस्त रामबाण, साधे औषध परी गुणवंत, साधे बोलणे परी सप्रचित तैसे माझे. ताज्यान कल जाता तत्काळची अवगुण जाती, उत्तम गुणांची होय प्राप्ती. शब्द औषध तीव्र श्रोती, साक्षेपे सेवावे. प्रयत्नपूर्वक जाणीवपूर्वक त्या नित्य नेमाने हांव सांगील हे शब्द पिवन घेवंका ती. कान करी गा सर्वांगा म्हळ्यार कहलें ताजे प्रत्येक हाजे गुरुगीतेन तें आयल्या की ध्यान मूलम गुरोर मूर्ती, पूजा मूलम गुरोर पदम, वाक्य मूलम गुरोर हे कहलें वाक्य मूलम आसका. मंत्र मूलम गुरोर वाक्यम, मंत्र मूलम. मंत्र म्हळ्यार कहलें एखाद शब्द जर दिल्लो, मंत्र म्हळ्यार मननेन त्रायते. श्रवण मनन केल्यार मात्र तें तारता आमकां. तशी गुरुंगल प्रत्येक वाक्य मंत्र मूलम गुरोर वाक्यम. तावळी कल जाता
मोक्ष मूलम गुरोर कृपा. गुरु कृप करून आमकां मोक्ष दिता ती. कृप करतात म्हळ्यार कल करतात, नेमके कल जाता. कोणाक हो प्रश्न पडला की गुरु कृपा म्हणटा ती ते कल जाता. तर त्या आमगल मनाचे प्रत्येक मनाचे हेच न्ही, ते आमगल शरीरा पेशीक अंतर्बाह्य व्यापून मन असं बैल मन, त्या प्रत्येक पेशीन घुसून तातूंत नेगेटिव्हिटी ते भायर काडटा आनी पॉझिटिव्हिटी येता. म्हळ्यार साफ करता. साफ केलें की कल जाता आम नाक चोंदलेले असले आमी पुरे प्राणवायू भितर घेवचे शक्य ना. ते खां कितें जाल्यार पुरें हें जायना. तशी आमगेर मनान फालतू विचार नेगेटिव्हिटी इतले असतात की गुरुतत्व प्रत्येक फक्त आमी इनहेल करतात आजूबाजू आशिल्ले आनी पुरे परत भायर काडटात एक्सेल करतना, निश्वास करतना. तशी जायना. गुरु कृप जाल्यार आमगे सगळें तन मन साफ करता. पॉझिटिव्हिटी आमगे मना दिशाच बदलता. आणि तेमीत कल जाता हें वखद घेया ती उत्तम गुणांची होय तत्काळचे गुण जाती, उत्तम गुणांची होय प्राप्ती. शब्द औषध तीव्र श्रोती साक्षेपे सेवावे. श्रीराम. निस्पृहता धरू नये. हा मस्त ट्रान्सपरंट असं म्हणून ताजी टिमकी वाजोवची ना, गपचूप असता. हां. आणि निस्पृहता धरिली तरी सोडू नये. हा निस्पृह असं आसका जाल्यार आनी एक फन धरल्यार ती सोड नये. आनी सोडिली समजा म्हाका थंय निस्पृत करूं जायना, हांव खंय तरी चुकलो, आय स्लिप्ड, खंय तरी लाच खाली कले केल्ले, कले वायट गुण हांवेंच केले, हांवेंच घसरलो, तरी थंय गोत्तशी लोकांक तूं सोडिली तरी हिंडोन ये वळखी मध्ये. कितलं गायडन्स तांणी दिल्ल्या. ठीक आसा मनुश्याल्या न्हू चूक जाता जाल्यार ती चूक सुदारच्या जाता, पण ती चूक कोर न्हू आमीच वायट वागली तरी तांकां सुदारा ती सांगचा आमकां अधिकार वर न्ही. तेमी तो समाज सोड मुखार वचका, दुसऱ्या गांवांत वचका. कांता दृश्टी राखो नये, मनास गोडी चाखवू नये. म्हळ्यार बायलाल्या वायट नजर घालची, ह्या मनाक गोडीच लावू नये. धारिश्ट चळता दाखवू नये मुखा फुले. आमगेल धैर्य खचल्या. हां. हें जरी धैर्य मनांत चिक्के पुकू जालें बा, लोकांक कळच्या दिव नये. कळ्ळें. आनी जर लोकांक कळ्ळें तर ते आमगेल कसली किंमत, आमगेल किंमत खंय वर ना की थंय राबू नये, थंय परत आमगेल तोंड काळें केलेलें दाखोव नये तांकां. धारिश्ट चळता दाखवू नये मुखा फुले. श्रीराम. तेमी ती एके स्थळी राहो नये. कानकोंडे साहो नये. कानकोंडे म्हळ्यार कळ्ळें की हे कानकोंडेपण म्हळ्यार ओशाळचे मिंद जावची न्ही, मिंद जावं नये. कोणाल उपकार घेवन कोणाल पैशा खातीर कले पूण रे रे केले तशें करूं नये. द्रव्यदारा पाहो नये आळकेपण. आशाळभूतपणे दुसऱ्या द्रव्य, दुसऱ्या बायल कितली गोमटी आसा अशी आशाळभूतपणे केन्ना पळोवं नये लिडरांनी. हांगा सगळी लिडरा क्वॉलिटीज सांगल्यात आनी परखडपणान सांगल्यात, स्ट्रेट फॉरवर्ड. आचार भ्रष्ट होऊ नये. दिल्या द्रव्य घेऊ नये. कोणाक जर द्रव्य दिलें ते परत मेळत ही आश करूं नये. उणा शब्द येऊ नये आपणावरी. श्रीराम. भिक्षेविषयी लाजो नये. बहुत भिक्षा घेऊ नये. पुसताही देऊ नये ओळखी का आपली. महाराज आपण कुठल्या गावचे. इथेच मी सतत भटकत, नॉमेडियन म्हणतात न्ही, आम्ही भावतो असतात आमकां कळ्ळें तरुतली वास करतली भिक्षा. तशी जाल्यार प्रापंचिकांत सुद्दां भिक्षा घेवच्या हरकत ना, पण आवश्यक तितलीच घेवंका किंवा भिक्षा दिवंका. गृहस्थांनी भिक्षा दिवंका संन्याशांक, आनी संन्याशांक काम करच्याक मदत करची. हें एक व्हड काम आसत. ह्या लिडर्सांक भिक्षा दिवंका आनी भिक्षा घेतल्यांनी भीक न्हय. भिक्षा म्हळ्यार भीक न्हय, मुखार ताचो समास येवंच आसा भिक्षा निरूपण म्हणून. भिक्षे विशीं लाजो नये. बहुत भिक्षा घेऊ नये. 5 घरा वयर भिक्षा घेऊ नये आनी त्याच घर घेऊ नये. परत वार लावन कोणाला थंय जेवू नये असलें सगळं सांगलें तांणी. पुसताही नये देऊ नये ओळखी आपली. धड मळीण नेसो नये म्हळ्यार कळ्ळें बरें आसा पण बुरशी कपडे घालून घेऊ नये. गोड अन्न खाऊ नये. दुराग्रह करू नये. प्रसंगे वर्तावे. खंयचे हांव म्हणलें कोरकाची तुमी म्हणून एकदम कोणेंय करनात.
तांगेल कला कलान घेवंक लागता एकदम कोणे अशी आशिल्ली तशी जायना मायनस आशिल्ली एकदम प्लस जायना पळय शून्य येता कड्डेर प्रगती जाता भोगी मन असो नये आमकां स्वता मन भोगांत आसूं नये देह दुख्खे त्रासो नये आमकां देहा दुख्ख जालें री ताजो त्रास असो कोण तांतू रडता बसूं नये आमीच रडता बसले री तें कल करतले ती पयलेंच रडता आसत पुढे आशा धरू नये जिवित्वाची आमी अमर आसती आमगेल केन्ना पूण देह पडचेस तेमी ती देहाची आश धरून राबूं नये विरक्ती गळो देवो नये विरक्त जावंका म्हळ्यार कळ्ळें की हें आयिल्लें आसा तें केन्ना पूण नाश जावंच आसा हां तेमी ती ताजी काळजी घेवची आमकां वापरचें दिल्यात सम काळजी घेवची जाल्यार तें केन्ना पूण वचचेंच आसा ह्या हाज्याने आमी स्वताक त्रास करूं दिवं नये धारिश्ट म्हळ्यार धैर्य चळो देवू नये ज्ञान मळीण होवू नये विवेक बळे हाका विवेक कायम आमगे ज्ञान आणि खंय वचूल्या तुमी जेन्ना कीर्तन करतात करुणा कीर्तन सोडू नये कीर्तन म्हळ्यार संकीर्तन त्या कीर्तनान भावान तूं कारुण्यस्का फुंकर घालचें लोकांगेल मनाचेर फुंकर घालचें सामर्थ्य आमगेल गायनान तूं आमगेल हांतस्का अंतर्ध्यान मोडू नये प्रेम तंतू तोडू नये सगुण मूर्तीचा लोक जर सगुण मूर्तीची पूजा करतात तांकां वायट म्हणू नये ती एक पायरी आसा ती चोडनूच आमी मुखार वचका मागशी एक पंथ हांव सांगिल्लें एक कोण की पोस्ट ऑफिसाची आशिल्ली बिल्डिंगांत वयर राबताली म्हाका लेखतली म्हाका त्या बिल्डिंगान नांव गोतना कल्लें गोतना अरे न्ही अमूक गांवचं पोस्ट ऑफिस कुठे तिकडे न्ही त्या रिक्षावाल्यान बरोबर व्हेलें म्हाका पोस्टां वचचें कसलें काम नाशिल्लें सरसरी चोड वयर तांगेल घरा पावली तशी आमकां निर्गुणा जाय जाल्यार सगुण मूर्ती ही ती मेख आसा तेमी ती प्रेम तंतू तोडू नये सगुण मूर्तीचेर जर कोणाल प्रेम आसा तांकां श्रद्ध भंग करूं नये अरे कल्ले सगुण मूर्तील पूज करता हां परब्रह्म हें निर्गुण हाजी तूं कास दरका सांगचें ना हगूर जातलें इट टेक्स इट्स ओन टायम पोटी चिंता धरू नये कश्टे खेद मानू नये कश्ट करच्याक केन्नाय हें करूं नये मागचें नये समयी धीर सांडू नये काही केल्या श्रीराम अपमानिता सिणो नये अपमान करून दुःख करूं नये निखंदिता कष्टो नये कोणे आमकां एक मास तुंटेलवर उलयतात तावळी वायट लेखू नये धिक्कारिता झुरो नये काही केल्या श्रीराम लोकलाज धरू नये ही भारी कोणी हळे कीर्तनकार मागशी मसण म्हणटाली ही पण आयली कीर्तनकारा ती कीर्तन करून सुरू करतली हरकत ना म्हणे बरें काम आस न्ही कलेपणी गॉसिपींग करचे पेक्षा कीर्तन केलेलं बरें लोकलाज धरू नये लाजविता लाजो नये खिजविता खिजो नये कोण चिडायले री विरक्त पुरुषे आपणा शुद्ध मार्ग सोडू नये दुर्जनासी तंडो नये संबंध पडो देऊ नये चांडाळासी चांडाल्यागी कसले म्हळ्यार वायट वृत्ती छाल्यागी मस्त ताज्यान बुड्डून रावचें ना संपर्क करून हां जरी आमी इतले अजुनी पावनी ती तेमी ती कल जाता असले हें चिके काळजी घेवंक लागता म्हळ्यार आमगेल ब्लॉटिंगय तांतू पूर्ण बुड्डून वचले आमगेल मुखार वच्चेंच ना जालें तपीळपण धरू नये भांडविता भांडो नये उडविता उडू नये उडवू नये निजस्थिती आमगेल निजस्थिती जी बरी आसा ती वायट करूं नये सगळ्यांत महत्वाचें आयुश्यांत केल्लें तरी आमगेल समृद्ध मन त्या मनाक समृद्ध करचें आसा म्हळ्यार समृद्ध म्हळ्यार केल्लें समाधान मनशांती आनी प्रसन्नता हाज्यान आमगेलें जर मन समृद्ध आसा ती समृद्धता सांबाळचें आमगेलें आद्य कर्तव्य तेमी ही आमगेली निज स्थिती आसका आमगेल मन समृद्ध असल्यार मात्र आमी दुसऱ्यांक सुदारूं शकतात तेमी मस्त झगडे करूं पळयतली हां कल तूं सांगता हें तें करूं तसल्यांक तोंडा लागू नये उडविता उडोव नये निज स्थिती आपली हांसविता हांसो नये उगीच वाटेल ते जोक मान हांसतात असलील जोक मान हांसतले हे हे कोण हांसतले आसतात हास्य योग म्हणून हें आसता फट्टी हांसतात हा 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 करून मागोत ना ते तर भितरल्यान हांस भितरल्यान आनंदी जावका हांसविता हांसो नये बोलविता बोलो नये चालविता चालो नये क्षणक्षणा एक वेश धरू नये एक साज करू नये एक देशी होऊ नये भ्रमण करावे एककड राबू नये सलगी पडो देऊ नये भोव चड सलगी कोर नये कोणाले प्रतिग्रह घेऊ नये म्हळ्यार कोणाले थानू मस्त कलकल घेऊ नये
मिंधे जाऊ नये कोणाकडे. सभेमध्ये बैसो नये सर्व काळ सभेन बैसून आपण सगळ्यांनी मान दिन का म्हणून सब चलोवन चाकचून बसचे अशी कोर नाही. आम्ही इंडिव्हिज्युअल बचून तांक मदत करका. जिथे कमी तिथे आम्ही नेम अंगी लावू नये. हांगा नेम कोर नाही. भरवसा कोणास देऊ नये. अंगीकार करू नये नेमस्तपणाचा. हा भो नेमस्तस शिस्त प्रिय अशी कोर नाही. कल्या म्हळ्यार एखाद वेळा शिस्त चुकली तर लोक त्यांचे पॉइंट आउट करतात. तुम्ही करू शकतात, आम्ही करू शकत ना. पण प्राणपणानं नेम सांभाळ का. नित्य नेम सांडू नये. अभ्यास बुडो देऊ नये. परतंत्र होऊ नये काही केल्या श्रीराम. स्वतंत्रता आमचं स्वतंत्र मत जैसं ते मोडू नये. कोणे कसले शिकवून दिनचे प्रयत्न केले तरी कान फुंकचं प्रयत्न केले तरी के आमगल कान भांगराचे असतात तिथलेच नाही. निरापेक्षा तोडू नये. परापेक्षा होऊ नये क्षणा. दुसऱ्याला थान कधी अपेक्षा कोर नाही. निरपेक्षच का. वैभव दृष्टी पाहो नये. उपाधी सुखे राहो नये. आमकल उपाधी मेळी बा हे मेळे कल म्हणतात ताका पदवी मेळी आणि कसले मेळे हां ताजेर सुख मानून राबले की आमगेल प्रगती जायना. आम्ही गच्चीर वचून बसतात. गच्चीर जाऊन खंय वतली तो गुचेव का. तशी वैभव दृष्टी पाहू नये. उपाधी सुखे राहू नये. कल्या आमकां उपाधी दिली कोणे बरें एकांत मोडू देऊ नये स्वरूप स्थितीचा. एकांतान थोड वेळ पूण एकांतान बैसून आम्ही ध्यान करका. आणि आम्ही खरे कोण हाच जे एकांतांत आम्ही ध्यान करका. अनर्गळता करू नये म्हळ्यार अनवधानाने कल म्हणतात ताका. अनर्गळता म्हळ्यार दुश्चित हां अनवधानाने आम्ही कसले लक्ष दिवचे ना तशें करूं नये. लोकलाज धरू नये. कोठे तरी होऊ नये आसक्त कदा. केन्नाय आसक्ती नाका. परंपरा तोडू नये. उपाधी मोडू नये. मोडू देऊ नये. आमगेल कल उपाधी आम्ही अंगा लावून घेतल्या की आम्ही आमगेल कष्ट कल करचेच. आमगेल इप्सीत कले आमगेल ध्येय कले तेंक्यानी मोडचे ते दोळ्या मुखारच का. आम्ही लोकांक सुधारच्या भायर सरले तर आम्ही कशें राबका आणि ती कशेंच का. तांकां हगूर शाणे करून शिकवावे हळूहळू. ज्ञान मार्ग सोडू नये कदा काळी. कर्म मार्ग सांडू नये. वैराग्य मोडू देऊ नये. साधन भजन खंडू नये कदा काळी. अतिवाद करू नये. अनिती पोटी धरू नये. रागे भरी भरो नये भलतीकडे म्हळ्यार गरज ना तिलकडे उगीच कोप्पू नये. कोणेपुणी कलेपुणी म्हणटा आम्ही माथ्यान रागान तांचेर कोप्पून कल जाता पण आम्ही स्लिप जातात. तर ते कमी जावं का. आमकां चूक कळली न्ही ताबडतोब सुदारचे मार्गाक निदान कबूल करका. आतां एखादो दारू पिवन भलते उलयता भयंकर कोप येता आमकां. तर आम्ही वाटेल तशी तो एक पिवन उलयता ताका कळना पण आमकां कळटा न्ही आम्ही वाटेल तशी कल्ल्याक कोपका. जर कोपली तर आमकां पयलीं कळका रे आमगेल चुकलें परत तशें चुकचें ना. न मानी ते असं सांगू नये. कोण आमगेल आयकना की तांकां सांगू नये. आय एम सेल्फ मेड म्हणून एकल्यान म्हाका म्हणलेलें. हांव गप्प बसलें. तुम्हाला वाईट वाटलं का हो. नाही तुम्ही कीर्तनकार आणि मी तुम्हाला म्हटलं माझा देवावर विश्वासच नाही आहे. आम्ही सेल्फ मेड मी स्वतःच सगळं केलं तर तुम्ही एकदम गप्प झाला. तुम्हाला वाईट वाटलं असेल ना. आम्हाला नाही बिलकुल नाही. कसं काय वाईट नाही वाटलं. अहो एखादा म्हणेल मी आईबापाशिवाय जन्माला आलो. मला कोणी जर सांगितलं तर मी काय म्हणेन मूर्ख आहे लेखाचा ह्याच्याकडे काय वाद घालायचा. म्हणून न मानी ते असं सांगू नये. ताका सांगू वचना. कंटाळवाणे बोलो नये. कंटाळी असं उरलो नये. बहुसाल असो नये एकच स्थळी. काही उपाधी करू नये. आम्ही मस्त कलकल उपाधी वाढलो नये. व्याप इतलोच करका जाचो ताप जाऊ नये. तितलोच व्याप वाढो का. उपाधी केली तरी धरू नये. धरिली तरी सापडू नये उपाधीमध्ये. म्हळ्यार आम्ही लिडर कोच भानगडेन मस्त हें केलें तें केलें देवळं केली आणि कशें केलें समर्थान तशें केलेलें पण खंयच्यान तूं तें स्वता शिरकून पडली. तांणी निकल केलें लीडर्स तयार केले आणि तांकां थंय नेमलें ते मुखार गांवांत वचले. थोरपण असो नये. महत्व धरून बैसो नये. एक मिनिट. थोरपणे असो नये. महत्व धरून बैसो नये.
काही मान इच्छू नये कोठे तरी, साधेपण सोडू नये, सानेपण मोडू नये. आपणा सानीव सानीव म्हणतात ताका. सानीव म्हणजे सानपण. स्तनी मातेच्या लागणे हे तू अर्भकची जाण, त्याची गोडी का मिळते तुला देवराया. आमक दिसता हे परब्रह्म तत्व दत्तात्रयाल अवतार घेऊन अवतरण जालें. कल खातीर जाल्लें आसतलें. आनी तांणी हें मागलें, नग्न भिक्ष दी म्हूण तें अनसुयेला मागलें. आमकां दिसता कसलें अश्लील मागलें, पण तांणी अश्लील मागनाशिल्लें. आमकां ताजो अर्थ कळ्ळी. न अग्न हें नग्न म्हळ्यार अग्नी संस्कार कोरून शिजयल जें अन्न न्हय तें नग्न म्हळ्यार स्तनपान. तें आवसुगल प्रेमाक हें जालेलें आशिल्लें, हडहडलेलें. ताजे खातीर तें तोगयलें. न्यावान केलें बायलांक गेलें. बायलांत सत्व, तें सतीगल सत्व हरण करच्या खातीर तांकां आवस जाय आशिल्ली, मातृप्रेम जाय आशिल्लें. तेमी तितें सानेपण मोडू नये. मी ही लहानची आहे त्याची बरे आहे देवा, तुझ्या मांडीवरी झोप कशी मस्त लागे. सानपण कशी असता, अशी जादू करी देवा की मी लहानची राहावे, कधी मोठेची ना व्हावे जन्मभरी. धुशा देत प्रेम वेडा, पाडा आचळा भिडला, परी गाईच्या त्या मुखी पडे फक्त चारा. ती चार मात्र खाऊच्या मेळटा, दूध पिवच्या मेळटवे ना. स्तनी मातेच्या लागणे हे तो अर्भकची जाण, त्याची गोडी का मिळते तुला देवराया. धुशा देत ते जालें. पिल्ला पंख ना फुटले, खाणे जागेवरी मिळे. सन्न पिल्ल असतात, पंख फुटताची मात्र आली वणवण. त्यामुळे मी ही लहानची आहे त्याची बरे आहे देवा. सान्न असता मी सान्न मट्टाक करतात, जे काय करतात ते थोडे थोडे करतात, पण प्रत्येकाने टिटवीने समुद्र गिळला तशी टिटवी चोंचिंतन थोडे थोडे उद्दा हाडून तो समुद्र हें करूं घालताली, रेती हाडून. टिटवीने समुद्र गिळिला तशी आमगेल सेव आसा, थोडे थोडे का जायना. सानीव घेवन तर देवाक आमगेली काळजी आसता, आनी देव ताजे हड्ड हात रुपांतर करता. फाटली थान परमेश्वरान हात फिरायला पुरो, सगळं आपापी जाता वता बाकीचे. तेमी ती साधेपण सोडू नये, सिंपलत्व. सानेपण मोडू नये, बळात्कारे जोडू नये अभिमान अंगी. कोणे आमगेली कितली स्तुती केली मी ती केली तरके आमी हय बा आमी तशीची, किंवा आमक माक्क वे अभिमानू ना बा. एका सवय हें म्हणतात न्ही तोच अभिमान आसता. माक्क वे केन्नाय कोप येना बा, केन्नाय कोप येना खंय. ती अशीच म्हण पळयात, कोण तशी म्हणटा म्हाका केन्नाय कोप येना म्हणून. तिगल अगेन तिगल कले तरी दुर्गुण दाखयता, ताबडतोब कोप येता. अधिकारे विण सांगू नये, दाटून उपदेश देऊ नये, कानकोंडा करू नये परमार्थ सदा. कदा कठीण वैराग्य सोडू नये, कठीण अभ्यास सोडू नये, कठीणता धरू नये कोणे एक विषय. कठीण कसले करू नये, कळवे. अभ्यास कठीण करका तें केन्ना सोडणे, वैराग्य कठीण करका जाल्यार बाकी विशयांत कठीणता धोर नये. विशयांत खंयच्या विशयांत कठीणता आसूं नये, खंयच्यात आसका आमगेल वैराग्य कडकपणान आमी पाळका. आमगेल अभ्यास कायंब करका जाल्यार खंयच्यात कोर नये. कठीण शब्द बोलो नये, कठीण आज्ञा करू नये. जे आज्ञा पालन करू जायना असले आज्ञा करू नये, जे आमकां करू जायना ते दुसऱ्यांक करू सांगू नये. कठीणता धरू नये, काही केल्या ते धोरणू राबू नये. अगदी वी शूड नॉट बी दॅट रिजिड. रिजिड म्हणटात ताका, हल्ल ना ती. जशी ते हें जात न्ही हात फ्रोजन शोल्डर, हात वयरी वचना तशी. आपण आसक्त होऊ नये, केल्या विण सांगू नये, बहुसाल मागो नये शिष्यवर्गासी. शिष्याल्या कले मागचे भानगडेन पडू नये. हें तांणी कोरून दाखयलें. एक फंता चाफळ रामोत्सवा वेळार ताळ मस्त गर्दी जावच्या लागली. पयलीं नवीन नवीन कोण येनाशिल्लें, मागीर मस्त भक्त येवच्या लागले. तावळ तितलोच खर्च येत न्ही, तर सगळे खर्च मस्त. तरी शिवाजी महाराज तांकां हें दिताले, सनद म्हळ्यार पुरयताले. पयशे बिशे कॉन्ट्रिब्युशन तांगेलें आशिल्लें. मेजर पोर्शन तांचल्या हातान येतालो. एक 15 दिवस व्हरले, कसलेंय तांचल्या हातान येयनी. ताळ बाकी भक्तांक काळजी, संन्यासी भक्त आशिल्ले तें शिवाजी महाराज जाल्यार तांकां येयनी, आमी तांकां कागद बरोवन घाली हांवें अशी. त्या वेळार घोड्यार थान मॅसेज पेटयताले, तुल्या थान येयनी चिके पेटोवन दी. तर ते म्हणाले मगल राम इतलो सक्षम असो
म्हाका मगल देवा दयेन त्या रामा हाज्याने कृपेने म्हाका मग शिष्याला मागची पाळी केन्ना येना पळय आमी कल करची म्हणून कळलं वे तर तांणी कले शिष्य वर्गाला केन्ना मागची ना तर तांणी ते मनाचे श्लोक त्या वेळा बरयले आणि सगळ्यांक घरोन घर पेटयले गांवोन गांव भिक्षे मागच्याक सकाळी वच्चे एक एक श्लोक म्हणजे ताजो अर्थ सांगचो भिक्षे घेवची आमी फुकट घेवन येया म्हण खातीर आणि इतले प्रचंड धन इन कायंड इन कॅश सगळें जमलें की भोग आमटे जाले हां तशी उद्धट शब्द बोलो नये इंद्रिय स्मरण करू नये फक्त इंद्रियांचे स्मरण असू नये शाक्त मार्गे भरो नये मुक्तपणे शाक्त मार्गे म्हळ्यार नीच कलकल एक शाक्त मार्ग म्हूण आसता कसले तार्क हें करतात कले कर्मठ लोक कसले नाना नमुन्याचे हें करतात कृती नीच कृती लाजो नये नीच कृती म्हळ्यार कले एखाद कोणे पेशंट आसपा तागल कले कपडे साफ करचे आसता ताका कले एक युरीन पास जालें ताका कपडे साफ करचे आसता लाजू नये वैभव होता माजो नये क्रोधे भरी भरो नये जाणपणे हांव इतलो ज्ञानी असलो भाव केन्नाय आसूं नये तेमीत नीच कृती लाजो नये थोरपणे चुकू नये न्यायनीती सांडू नये अप्रमाण वर्तो नये काही केल्या कळल्या विण बोलो नये तुमकां स्वताक पटलेल मात्र इफ यू आर कन्विन्स दॅन ओनली यू कॅन कन्विन्स अदर्स हे लक्षात दवरका अनुमाने निश्चय करू नये सांगता दुःख धरू नये मूर्खपणे सावधपण सोडू नये व्यापकपण सांडू नये आमगेल व्यापक कुटुंब असो तशी आनी कुटुंब वसुदैव कुटुंबकम अशें करका कदा सुख मानू नये निसुगपणाचे निसुगपण म्हळ्यार आळशीपण तांतूं सुख मानू नये विकल्प पोटी धरू नये नेगेटिविटी आमगेल पटना तूं गैरसमज करून घेवं नये स्वार्थ आज्ञा करू नये स्वता स्वार्था खातीर कल्ले कोणाक करूं सांगू नये आणि केली तरी टाकू नये आपण असं पुढे हांवें केल्लें म्हजे खातीर जाय स्वार्थ म्हळ्यार कल्लें सबंद समाजात स्वार्थ आसता तसली आज्ञा करता जाल्यार म्हजे खातीर करी म्हूण म्हणचें ना प्रसंगे विण बोलो नये अन्वये विण गावू नये विचारे विण जावू नये अविचार पंते विवेक केले शिवाय अविचाराचे मार्गाचेर घुसचे ना खंय पूण चुकीच हांत पावता ती परोपकार सांडू नये परपिडा करू नये विकल्प पडो देऊ नये कोणे एकासी कोणाकय विकल्पान तूं शंक येतली हें करतली तांकां गैरसमज जातलो अशी कले कोर नये कन्फ्यूज कर नये कोणाक कन्फ्यूज केन्ना आमी कोणाक करना ती आमगेल फंडाज क्लियर आसता ती आमी कल करता आसता ती कल करूं भायर सरलें आमी बरोबर वतच का म्हळ्यार कोणें कसले प्रश्न विचारता की आमचें उत्तर आसता नेणपण सोडू नये आमगेल नेणीव म्हळ्यार आमी काय व्हड न्हय हां आमी सानीवपण धरावी महंतपण धरूं नये हांव कोणें व्हड महंत न्हय म्हाका हें काम दिल्या समर्थांनी दिल्या आनी समर्थ करता आसत तें रामागल काम हें कोर न्हू द्रव्यासाठी हिंडो नये कीर्तन करीत द्रव्या खातीर केन्ना कीर्तन करूं नये संशय अशी आसता ती अयो थंय वे थंय 2000 रुपये दितात गो कीर्तनेक थंय वे 5000 रुपये दितात म्हळ्यार वच्चे कडेन त्या किर्तना खातीर न्हय असले किर्तनाने लोकांक फायदो जायना संशयात्मक बोलो नये बहुत निश्चय करू नये निर्वाहे विण धरू नये ग्रंथ हाती हां निर्वाहे विण धरू नये ग्रंथ हाती म्हळ्यार हें द्रव्या खातीर संशय आसतलो अशी भाशण करूं नये निश्चय सुद्दां मस्त करूं नये आनी ग्रंथ समज सोडून सांगची शक्ती आशिल्ले शिवाय उगीचची सांगू खातान ते प्रस्ताव घेवं नये आमकां जर स्वताक समज आकलन जायना तरी पयलें आमी श्रवण भक्ती करका कड्डेर तें दुसऱ्याक सगळ्यांक तूं डिस्कस करका कडे सम पडटना पण आमी दुसऱ्यांक सांगता पयलें सांगू वचल्यार तांणी कले प्रश्न विचारले आमचे ताजें उत्तर आसनात नाजाल्यार इतलो विश्वास आसका आतां मगल कशें चल्ल्या विश्वास केवळ विश्वास मै तो तेरे विश्वास में हां तशी समर्थान जाल्यार आपण करून घेता तांचेर विश्वास तेमी चुकीच एक शब्द वचना कळे ते उलोवन घेतात म्हण खातीर संशयात्मक बोलो नये बहुत निश्चय करू नये निर्वाहे विण धरू नये ग्रंथात जाणपणे पुसो नये अहंभाव दिसो नये सांगेन ऐसे म्हणू नये कोणी एकाचे हांव नंतर सांगता
अशी म्हूण म्हूण सांगचेंच ना. तांतू म्हळ्यार आपणा कळना जाल्यार ना म्हाका गोतना हांव विचारून सांगता म्हणका कळना वे. आनी गोतनातील तरके म्हाका सगळें गोतस म्हूण लेखून दुसऱ्यांगेर परीक्षा पळोवनच्या वचूं नये. तांतू तुमगेलो अहम भाव दिसता. ज्ञान गर्व धरूं नये. म्हाका कितलें ज्ञान जालें म्हणून गर्व कोणाकय इतलें ज्ञान आसना. ज्ञान खरें ज्ञान म्हळ्यार अनुभवात ज्ञान. आनी खरेंच अनुभवात ज्ञान म्हळ्यार आत्मज्ञानाचो अनुभव. सहसा छळणा करू नये. कोठे वाद घालू नये कोणी एकास. स्वार्थ बुद्धी जडो नये. कारभारी पडो नये. कार्यकर्ते होऊ नये राजद्वारी. राजद्वारान जर कार्यकर्ते जाले लिडर जावन बसले तरी जाल्लें तुमगेलें. ट्रान्सपरन्सी गेली थंय. म्हळ्यार ते खुर्ची टिकोवच्या कोणें इलेक्ट जावन येवो. खुर्ची सगळे हणे बरप एकच सगळ्यांनी. आमी आशेने सगळ्यांक इलेक्ट करून दिता ती. पण खुर्चीच महत्व तितलें आसता. ते कोणकी हागले कोण विक्रमादित्याल सिंहासन आशिल्लें तें खंय पुरलेलें आशिल्लें. ताचेर बसले की कोणीय बस गवळ्या पोर जाल्यार बसो तो न्याय करूं लागतालो. तशी ही जी सत्तेची खुर्ची आसा ताचेर बसली की बिगडतात लोक. त्यामी ती कारभारी पडो नये. कार्यकर्ते होऊ नये राजद्वारी. काम कोण दिमका जाल्यार टायटल घेवं नये. कोणा असं भरवसा देऊ नये. जड भिक्षा मागो नये. भिक्षेसाठी सांगो नये. परमार्था पुला हे भिक्ष मगल परमार्था खातीर हांव परमार्थ करचेसो म्हणून म्हाका किर्तने सेव दिया ती हें हांव डोनेशन करचेसो ना. कले सांगका करचें आसल्यार घेवचें आनी डोनेशन कोण सोडचें सांगका कल्याक. कोणागेल सोयरीकीत पडो नये. मध्यवर्ती घडो नये. मध्य पडो कोणा सोयरीकेच्यान तूं. प्रपंचाची जडो नये उपाधी अंगी. प्रपंचाची उपाधी लावन घेवं नये. अलिप्त राबका कल्या म्हळ्यार नामस्मरणाचे ताका हें आसका ल्युब्रिकेशन. फणस कापतना तेल लावन घेतात न्ही तशी आमगेल मनाक आमी पयलें ल्युब्रिकेशन आसता. म्हळ्यार आमकां प्रपंचान घुशील सारके तें हें जायना चिकट ना. प्रपंच हस्ती जावू नये. बाश्कळ अन्न खावू नये. पाहुण्या सारखे घेवू नये आमंत्रणे कदा. हांगा आमंत्रण घेतलें थंय आमंत्रण घेतलें कोर नये. आतां हांगा तांणी सांगलें श्राद्ध पक्ष सटी सामासे. शांती फळशोभन बारसे. भोग रहाण बहु असे. नवस व्रते उद्यापने. असलं सगळीकडे तेथे निस्पृहे जाऊ नये. त्यांचे अन्न खाऊ नये. कल्ल्याक ती मस्त असतात. किती लोक येतले यो बाई इतले लोक येतात रे आतां इतलो खर्च येतलो अशी तशी असलें सगळें आसता. किंवा तांगेलें कलबा हें करपा लागता कितले जाणांक बापरे आतां कशें करचें अशी तसले कडेन अन्न खावं नये. आनंदान कोणें आपयलें आमगेलींच म्हणून येयात तुमी घरचींच तुमकां आमंत्रण लागना येयात तुमगेलें मस्त मदत जाता तसले कडेन जरूर वचका. तेथे निस्पृहे जाऊ नये. खंय व्रत उद्यापन असले कडेन त्यांचे अन्न खाऊ नये. येळील वाले करू नये. येळील वाणे म्हळ्यार मिंद जावं नये कोणाक कळ्ळें. हें आमगेले भाऊन म्हाका जप रितन पयलीं सांगिल्लें. ती पयलीं मस्त वर्स पाळतालें हांव. खंय लग्नाक आपयल्यार वतालीं स्वता डब्ब घेवन वतालीं. थंय जेवचें ना. कोणा दुसऱ्या घरा कसलें दूद सुद्दां पिवचें ना. लग्न मुहूर्ती जावू नये. पोटासाठी गावू नये. मोले कीर्तन करू नये कोठे तरी. मोला कीर्तन करचें ना. आपली भिक्षा सोडू नये. वारे अन्न खावू नये. वार लावन जेवतात थोडे जाण वार लावन सोमार हांगेल घरा मंगळार हांगेल घरा अशी तशी वार लावन एक कडेन अन्न खावं नये. सोमार एकल्याल घराच अन्न तशी ना. एक जर म्हणटा की नित्य एकल्यान पाप दिसून ते चेरडाक नित्य पक्वान तर तसले कडेन परत वचचें ना. कळ्ळें मागीर ते पक्वानाक चटक लागता म्हणून वचचें ना. दुसरे कडेन वचका. तशी वारे अन्न खावू नये. निस्पृहासी घडो नये मोल यात्रा. दुसऱ्यांगेल खर्चारी आमी यात्रा करूं नये. कळ्ळें. दुसरे खर्च करता ते आमी फुकट वतलीं तशी अपेक्षा करची ना. मोले सुकृत करू नये. मोल पुजारी होऊ नये. पैसे घेवन पुजारी जावं नये. दिला तरी घेऊ नये इनाम निस्पृहे. इनाम दिल्यार इनाम घेवचें ना. कोठे मठ करू नये. मठ कोण राबू नये. केला तरी तो धरू नये. आणि समजा केल्लो धरलो थोडे काळा खातीर तरी दुसरो मठपतीक होवन थंय बसोंका मठपती होऊन स्वये बैसो नये. निस्पृह पुरुषे. निस्पृहे अवघेची करावे.
परी आपण तेथे न सापडावे, परस्परे उभा राहावे भक्ती मार्गासी. परस्पर भक्ती मार्गाक सगळ्यांक लावून का. प्रयत्ने विण राहो नये, आळस दृष्टीस आणू नये, देह असता पाहो नये, योग उपासनेचा. उपाधीमध्ये पडो नये, उपाधी अंगी जडो नये, भजन मार्ग मोडू नये निसंगपणे. उपाधी कोर का जाल्यार शरीरा लावून घेऊ नये, बहु उपाधी करू नये, मस्त उपाधी करू नये जाल्यार सगळ्यांत इन्वॉल्व जावं का, एंटँगल जाऊ नये, उपाधी विण कामा नये. सगुण भक्ती सोडू नये, विभक्ती कोटी. हांग सगुण भक्ती सोड नये जाल्यार सगळो दिवस तेंच आसूं नये. विभक्ती म्हळ्यार कसलें की हांव मगलें म्हजे खातीर, ही विभक्ती प्रत्यय हें आसूं नये, ही फटी. सगुण भक्ती करतना हांव ही भक्ती करतस म्हजे खातीर हें मागलें तें मागलें हें करूं नये. बहुसाल धावो नये, बहुसाल राहो नये, बहुत कष्ट करू नये, असू दे कोटे. कष्ट करनासतना रावचें हें आसूं नये. बहुसाल बोलो नये, मस्त एक सम उलयता रावता तशें करूं नये, पण अबोलपण कामा नये. बहुत अन्न खाऊ नये, उपवास खोटा. बहुसाल निजो नये, हां एक सम न्हीद काढ नये, पण बहुत निद्रा मोडू नये. बहु नेम धरू नये, बाश्कळ खोटे. खरें तर नेम करका, भोव चड नेमय करूं नये, जो पाळच्या जायना. आतां आमगेर दिवस बरी हाजी करी ताजी करी, हें करी तें करी, हें वाचन हें स्तोत्र, सबंद दिवस तांतू वता आनी तें परत रिपोर्ट करता बसचें. कोर न्हय म्हूण न्हय जाल्यार खंयच्याचे अति ते टाळावे, कळ्ळें. बहुजनी असू नये, बहु आरण्य सेवू नये, बहु देह पाळू नये, आत्महत्या खोटी. मस्त देहाची इतली काळजी करची तशी कोर नये. सबंद दिवस देहाचीच काळजी करता बसची, परगूण आहे तेंय कोर नये जाल्यार काळजी घेवं का. आपण जावन देहाचे हेळसाण करून आत्महत्या केल्यार कोर नये. बहु संग धरू नये, पण संत संग सांडू नये. सगळ्यांगल संग, मस्त जाणांगल संग तींत राबू नये. एकांत थोडो आसका जाल्यार संत संग जरूर करका आनी तो केन्नाय काडचें ना. कर्मठपण कामा नये, अनाचार खोटा. कर्मठपण म्हळ्यार सगळें हातूं अशीची जायी तशीची जायी ना. आहे आहे नाही नाही, गुरु कृपा वरदान. जे आस तांत करूं शिका. अनाचार खोटा. बहु लौकिक कामा नये, लोकाधीन होऊ नये. बहु प्रीती कामा नये, मस्त कोणाचेर प्रीत केली म्हूण दाखोवं नये जाल्यार निष्ठुरताय करूं नये, निष्ठुरता खोटी. बहु संशय धरूं नये, मुक्त मार्ग कामा नये म्हळ्यार मस्त प्रत्येकाचेर संशय करूं नये जाल्यार एकदम खंय लक्ष दिनी आनी बरी भोळसट जावन कोणें आमकां फसयतली, अन्याय करतली. आमी कोणाचेर अन्याय करूं नये आनी आमचेर कोणें अन्याय जावच्या दिवं नये, तितले आमी एलर्ट आसका. मुक्त मार्ग म्हळ्यार मोकाट मन सोडचें ना. बहु साधनी पडो नये, मस्त साधन करता राबली आनी त्या साधनाचो उपयोग करूं वेळ ना तशें जावं नये. पण साधन हें सोड नये. थोडो वेळ पूण एकांतान बसून आमकां साधन करका, नामस्मरण कायम करका, ही सोपी साधन आसा. बहु विषय भोगू नये, विषय त्याग करिता नये. देह लोभ धरू नये, बहु त्रास खोटा. मस्त त्रास कोण घेऊ नये, देहाचो लोभ धर नये, पण देहाक मस्त जर त्रास जावचे लागल्यार तेवें सहन करता बसना. वेळेक डॉक्टराले वचका, ताजो उपाय करका. वेगळा अनुभव घेवू नये जाल्यार अनुभवे विण कामा नये. अनुभव येता तो घेवका आनी तांत शिकका. वायट सुद्दां अनुभव येतात ते अनुभव स्विकारका, तांत शिकून आमी बुदवान जावंका. ताजेर ते स्टेपिंग स्टोन्स, ताजेर पांय दवरून मुखार वचका. आत्मस्थिती बोलो नये, म्हाका आत्मज्ञान जालें म्हणून उलोवचें ना जाल्यार आत्मस्थिती जायना, पण दुसऱ्यांगेर कणव येता तांकां मार्ग दाखोवच्याक तेमी ती स्तब्धता खोटी. गप्प सुद्दां राबू नये. कोणें जर बुडतो आसत तांकां जरूर मार्ग दाखोवंका. मन उरो देवू नये, मनाचें उन्मन जावंका जाल्यार मन जागेर दवरका. मने विण कामा नये, कायम उन्मन तुमी ट्रान्सान तूं बसली दुसऱ्यांक कशी करतली. अलक्ष वस्तू लक्षू नये, लक्षे विण खोटे. लक्ष म्हळ्यार तुमगें ध्येय कायम लक्षांत आसका आनी उगीच अलक्ष लक्ष लावन बसलें हांव म्हणून खंय तरी आकाशांत पळयता तशें करूं नये. मन बुद्धी अगोचर, बुद्धी विण अंधकार. जाणीवेचा पडो विसर, नेणीव खोटी. जाणीवेचो
मग गर्व नाका जाणीवेच म्हळकले अंधकार बुद्धी विण अंधकार बुद्धी ना जाल्यार अंधकारूची तरी अंधकार खंयचो अज्ञानाचो तावळी ती म्हाका अज्ञानाची अंधकारात जाणीव नाका जाणीवेचा पडो विसर जाल्यार नेणी व खोटी म्हळ्यार कल्लें गोतनाची अशी सुद्दां जावं नये ज्ञातेपण धरूं नये म्हाका सगळं गोतस अशें कोर नये जाल्यार प्रत्येकांत शिक्का गुरू दत्तात्रेय गुरूंनी 24 गुरू केले नुसते ओनाम 24 म्हळ्यार निसर्गांतले प्रत्येकाकच तांणी गुरू मानले आनी तेकच ज्ञान मेळयलें की थोडे त्यागार्थ गूण घेतले थोडे ग्रहणार्थ म्हळ्यार कल्टिवेट करचे खातीर आनी थोडे दुसऱ्यांक शिकोवचे खातीर अशी नाना नमन्यान प्रत्येकांतान तांणी गुरू केले ते आतां तितलें घेवच्या वेळ ना ज्ञातेपण धरूं नये ज्ञाने विण कामाने अतर्क्य वस्तू तर्को नये उगीच जे करें निष्पन्न जायना नुसतें वाद घालता बसू नये जाल्यार तर्क कोण पटोवन दिवच्या जाता जाल्यार कोरका तर्के विण खोटे दृश्य स्मरण कामाने सगळो दिवस दृश्याचे स्मरण करता बसना जाल्यार विस्मरण पडो नये आपण कल्ले करता असं हाजे स्मरण आसका हाजे अलर्टनेस आसका काही चर्चा करू नये चर्चा कोर नये मस्त चर्च उगीच चरविचरण कोर नये पण जरूर अशी कडेन चर्च कोण सगळ्यांक पटोवन दिवका केली या विण न चले चर्च केल्या शिवाय जेन्ना चल ना तो चर्च जरूर करका जगी भेद कामा नये मस्त भेद कोर नये पण थोडे वर्ण संकर करू नये कोणे कोणा संगा ती धांवन चुली आमगेले कले संस्कार ना ती मोकाट सुटलेलं मन कोणे कोणाक लुबाडता अशी सुद्दां आसूं नये आपला धर्म उडवू नये आपणाक धर्माचेच हें आसूं नये म्हळ्यार धर्माची निंदाय करूं नये आपणा धर्माचे थोडे लोक इंडियांत राखतात कायम हांत फॉरेनांत तशीच वारी वागतात उद्दां सुद्दां बिस्लेरीचे पिवचे घरचे उद्दां अयो खंयच्यान काडलेलें हें केन्नाचें अशी कितली शाळे ती अशी तशी सुद्दां आसूं नये आपला धर्म ताची निंद करची ना जाल्यार धर्माचो अभिमान आसका पण तो अति अभिमानूय आसूं नये हे धर्म शेवटी पाळचे खातीर आसतात खरो धर्म माणुसकी आशाबद्धक बोलो नये विवेके विण चालो नये समाधान हालो नये काही केल्या अबद्ध पोथी लिहो नये अबद्ध म्हळ्यार फटी चुकीची पोथी लिहो नये पोथी विण कामा नये अबद्ध वाचू नये चुकीच वाचू नये खंयचेपणी वाचू नये वायट आशिल्लें जाल्यार वाचिल्या विण खोटे वाचाल तर वाचाल तशी वाचका निस्पृहे वक्तृत्व सांडू नये ताने सत्य ते सत्य मांडावे मिथ्य ते मिथ्य सांडावे अशी आशंका घेता भांडो नये कोणे वक्तृत्व ताणें केल्लें कोणे ऑब्जेक्शन घेतलें री तांचल्या ताबडतोब झगड मारच्या ना कळ्ळें तांकां समकोन पटोवन दिवका घोमटे करून श्रोतयांचा मानू नये वीट कधी श्रोत्यांगेले केन्ना तांकां यू शूड नॉट लुक डावन अपॉन देम तांगेले तुम्ही श्रोते जगदीश मूर्ती तेथे माझी वित्पत्ती किती हांव जे काही सांगू जावे ते तुम्हास पूर्वीच ठावे काय समर्थ म्हणतात ताळांगल गती कधी हे शिकवण धरता चित्ती सकळ सुखे वोळंगती आंगी बाणे महंती अकस्मात हांगा हो समास पूर्ण जालो इथे श्री दासबोधे गुरुशिष्य संवादे निस्पृह लक्षण नाम समास प्रथम श्रीराम आता मी आणि वेळ घ्या नसताना आमगेल पसायदान म्हणूया कल्याण करी राम राया कल्याण करी जनहित विवरी जनहित विवरी जनहित विवरी कल्याण करी राम राया तळमळ तळमळ होतची आहे हे जन हाती धरी दयाळा कल्याण करी दास म्हणे आम्ही केले पावलो दयेसी नाही सरी दयाळा कल्याण करी राम राया कल्याण करी आता मी हे इतकं करतस आमगेले आनंद यात्रास तांतू नेते जावंक का ती गरज असं नेत्यांगेली एक नेत्याचेर अवलंबून राबू जायना त्यामुळे समर्थ म्हणटा ती निस्पृह नेते तयार जावंक ती ताजे खातीर ही शिकवण भोव गमतीस की आमी पाळया आनी सगळे साधकांक प्रामाणीकपणे
आणि हे आमगेले विवेचन पुष्प समर्थांगल चरणाचे दगोऱ्या दत्तगुरू गेल्या आणि म्हणूया नंदन्तु साधका सर्वे विनश्यन्तु विदूषकाः अवस्था शाम्भवी मेस्तु प्रसन्नोऽस्तु गुरुः सदा सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात् ॐ शान्ति शान्तिः